बापाचे आणि पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. आमच्या सम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्या समेत आम्ही जोडलेलो एकवट सदांच तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. म्हज्या मोगाचेनो, कालच्या दिसा सांजेर टीव्हीचेर हांवें आयकल्ली एक संगत आनी पळयल्लें एक दृश्य म्हणजे ते एक भिरांत उपजाली. ह्या संवसारांत ग्रॅज्युएशन केल्ली एकली आवय आपल्या 4 म्हयन्याच्या नेणट्या बाळशाक ताजी गोमटी खात्रून जिवशी मारता. उत्तर भारतांत जाल्लें घडीत कालच्या दिसा 4 म्हयन्याचें बाळशें, चेडू बाळशें म्हणून खुद्द आवयन त्या भुरग्याची गोमटी खात्रून ताका जिवशी मारून एका डब्यांत घालून तिच्या रुमान दवरलें. असो जायती खराळ दारूण काळजाच्यांची जायती घडीत हांव तुमच्या मुखार दवरूंक शकता. तुम्ही ऐकल्यांत पळयल्यांत मात्र न्ही तुमकांय कळीत आसा. ह्या संवसारांत दया माया काकळूत म्हणली मनशां येना. तुकाय तुज्या पातकाच्या बॉक्साने मनीस दिवंक शकना. पूण हा संतोषाची आनी एक बरी खबर हांव तुमकां दिता. तुझे मुझे पाताक पुसून काडचो एकलो आसा, धुवन काडचो एकलो आसा, तुझ्या म्हज्या पातकाच्या बॉक्साने जोड दिवचो एकलो आसा. तो जावन एकलोच जेजू. 2 वर्सां पयलें टीव्हीचेर एका रेती तुमच्या पाद्र्या पानस म्हजे विशयान म्हणली उतरां. तक्षण टीव्हीचेर आयकून म्हाका फोन करून सांगलें, फादर तुमी पळयतात गी, आयकतात गी, तुमचे सांगत आसलो तो कितें म्हणटा पळया तुमच्या विशयांत. तुमकां पाप साहेबान बोगसूंक ना खंय, तुमकां पाप साहेबान बोगसूंक ना खंय. हांवें सांगलें हांव जाणा पाप साहेबांनी बोगसूं ना, बी साहेबांनी बोगसूं ना, आनी कोण पळय सांगता ताणें बोगसूं ना. तांच्या बोगसांनी म्हाका गरज ना. पूण म्हाका कोणें बोगशिला, कोणें म्हाका धुला, कोणें म्हाका नितळ केला, कोणें म्हाका पवित्र केला, कोणें म्हाका उंच उबारला, आपल्या हातान घेतला म्हणल्यार हांव जाणा. देखून तांच्या बोगसांनी न्ही हांवें जोडचें, देवा लागचें बोगसांनी पयलें हांवें जोडीचें. देवान तुका बोगशिला तर देवा म्हणी व्हरतो दुसरो कोणी आसा गी? आसूंक साद आसा गी? देखून भाव भयणींनो, ताणें बोगसूंक ना, हाणें बोगसूं ना म्हणून तूं खरगोन बसनाका. देवान तुका बोगसून ताजो म्हणून स्विकार केला तर संतोष पाव. आनी त्या संतोषान तूं मात्र न्ही आज देवाचें उतर सांगतलें, सर्गींच्या राजांत देवदूती संतोष पावतले. देवान तुका म्हाका आमकां बोगशिला म्हणलें सत तुज्या मुखार आसतना तुका मात्र संतोष न्ही, देवा तें परतल्ल्या तुवें जोडलेलो तो संतोष सर्गींचे देवदूती वांटून घेतले. देखून आज जायतीं जाणां तो बोगशिना, वो बोगशिना, तो उलयना, वो उलयना, तांकां सैतानाच्या बांदपासांत सोडा. पूण तुमी देवाच्या हातान पडा, सुडका जोडा. आमी गायता न्ही, पातकां थावन सुडका दिवंक संवसाराक आयलोलो, स्वर्गीचो तो दारवटो आमकां उक्तो केल्लो. पातकां थावन सुडका दिवंक संवसाराक आयलोलो, स्वर्गीचो तो दारवटो आमकां उक्तो केल्लो. हाल्लेलुया, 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 हाल्लेलुया. देखून ह्या घडये भाव भयणीनो वेचीक पुता बरी आमी म्हणूंक जाय, बाबा तुजे विरोध आनी देवा विरोध हांवें पाताक केलें, तुजो पूत म्हणून सांगूंक हांव फावो न्ही. पूण बापाय तें लेखिना, फाटीं आयल्या पुताक आरोवन धरता, पोटलून धरता. त्याच भाशेन सगळींचो बापी हांव आनी तूं ताचे सशें फाटीं येता तर
तुका आणि म्हाका आमकां तो पोटलोवन धरता आरोवन धरता तुझ्या पातकाचे लेख तुझ्याकडे विचारिना पूण तूं फाटीं आयला म्हणलो तो संतोष आपल्या देवदूतां समेत तो वांटून घेता देखून भाव भयणीनो सर आमची पातकां आमी सक्कट पातकी कोणाकच सुका सोडी नासतना कोणेच म्हणूंक जायना हांव नितीवंत म्हणून कित्याक मागीर तुमकां देवाचें उतर आयकतना कळटलें हांगा असलें मी जण एकली हर एकली पातकी व्हड या ल्हान पूण सगळीं पातकी म्हणलें वळखून घेवया देवा विरोधी पातकां केल्यांत आमच्या भावा भयणी विरोधी आमी पातकां गेल्यान ती स्विकार कर म्हणया हांव पातकी सर पुदरा देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता मनाक चिंतून तोंडाक उसारून वायट हालरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध ह्या पासून सदांच आमकां मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्प्रा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना सर पदवेदार देव आमचे काकळूत करून सर आमची पातकां मुगसून आमकां ससनाच्या जिविता पावो सोम्या काकूत कर सोम्या काकूत कर क्रिस्ता काकूत कर क्रिस्ता काकूत कर सोम्या काकूत कर सोम्या काकूत कर महिमा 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 देवा पुसर्गी आणि शांती ताच्या इष्टात संसारी सर्वेस्वरा देवा सर्गीच्या राया सर्वदेदार देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका दिन वाजता तुझ्या थोर वैभवापासून आम्ही तुका वाखणता सोम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्या स्पुता सोम्या देवा देवाचे शेळिये तू संसाराचे पाप काढताय आमची काकळूत कर तू बापाच्या उजव्या बसलाय आमचे मागणे मारून घे कित्याक पवित्रज्ञ सांगाती देवा बापाचे महिमे जेजू क्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर आमेन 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 प्रार्थुया भो मोगळा बापा जो सोतून दायाळ आणि काकुळतीन भरलेलो तर आम्ही तुझ्या भुरग्यांनी तुझ्या बरी दायाळ आणि मोवाळ्यान भरूंक आणि आमची पातकां वळखून तुझे तावन ती काकळूच जोडूंक आणि ती काकळूच हेरां समेत वांटून घेवंक तूं आमकां फावो कर जितले आमी तुझ्या दयान आनी काकुळतेन भरता तितले तूं आमची दया करताय आनी काकळू दाखयताय ज्या मापान आमी हेरां बक्षिता त्याच मापान तूं आमकां बक्षिताय म्हणल्यार सत मानून घेवन हेरां थंय आमी कालतीन जावंक आनी दया मागीर काकळू दाखोवंक तूं आमचे थंय येवन बेडार कर हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नांवें पयलें वचप निर्गमन पुस्तकांतलें अध्याय 30 आनी 2 ओळ 7 आनी 14 पर्यंत
तेन्ना सर्वेस्परान मोइजेक म्हळें, आतांच सकला देव, कित्याक तुवें इजिप्तांतली भायर काडली परजा पातकान पडल्या आनी तिणें म्हजो तिरस्कार केला. हांवें तांकां दाखयल्ली वाट तांणी तुर्तान सांडल्या. पेटल्ल्या भांगाराचें वासरूं करून तांणी ताची स्तुती केल्या आनी ताका बली भेटयल्या. तांणी म्हळां, हो तुजो देव. ये इस्रायला, तुका इजिप्तांतलो भायर काडिल्लो तो. सर्वेस्परान मोइजेक म्हळें, ही परजा कितल्या दारूण काळजाची म्हूण हांवें पळयलां. म्हाका म्हजे इतल्याक सोडू. म्हजो क्रोध तांचेर पेटतलो आनी तांकां ग्रासितलो. पूण तुका हांव एक व्हड राष्ट्र करतलो. मोइजेन सर्वेस्परा आपल्या देवा लागीं प्रार्थून म्हळें, सर्वेस्परा, तुजे व्हड सक्तीन आनी बळवंत हातान तुवें इजिप्तांतली भायर काडिल्ले त्या परजेचेर तुजो क्रोध कित्याक पेटोसो करताय? दोंगरा वयर तांचो संहार करचे खातीर आनी तांकां पृथ्वी वयली काडून तांचें निसंतान करचे खातीर ताणें तांकां फसोवन भायर हाडलीं. अशें इजिप्तकारांनी सांगूंक तुवें तांकां कित्याक सोडचें? तुज्या सेवकांचो, अब्रामाचो, इसाकाचो आनी जाकोबाचो उगडास दवर. तुवें तुज्याच नांवान सबूत घेवन तांकां बसयल्लें. आकाशाच्या नखेत्रां बरी हांव तुमची संतत वाडयतलो आनी हांवें बसयल्लो हो सगळो देश तुमच्या संततीक हांव दितलो आनी सदांकाल तो तांचें दायज जातलो. देखून सर्वेस्परान आपलें मन बदलिलें आनी आपल्या लोकांचेर ताणें धाडूंक येवजिल्ली ती क्यास्त धाडली ना. देवाचें उतार हें. देवाचे उपकार. उतार दिता नवे जिवीत उतरांत आसा सदांनी. उतार जावन आसा दैवीक सकाळ. उतार करता जिवीत तुजी. उतार देवाचे, उतार बापाचे, उतार सर्गीचे, उतार सासणाचे. उतार देवाचे, उतार बापाचे, उतार सर्गीचे, उतार सासणाचे. साम पावलान तिमोथीकारांक बरयल्ल्या पयल्या पत्रांतले वचप. आवस्वर 1:12-17. हें काम करूंक म्हाका बळ दिल्ल्या आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताक हांव दिन वाचतां. ताणें म्हाका विश्वासी म्हूण लेखून ताजो सेवक नेमलेल्याक हांव ताका अर्गां दितां. आदीं हांवें ताजी निंदा उलोवन ताका दोगदोन अपमान केल्लो. बावार्थेविनें आसून नेनारपणान हांवें तशें केल्लें देखून ताणें म्हजे वयर काकूट दाखयली. जेजू क्रिस्त थंय आसल्या बावार्थ आनी मोगा बराबर आमच्या सुम्याची कृपा म्हजे थंय दराळ मापान वतली. दुबाव नासता सर्वांनी मानून घेवचें सत ये. पातक्यांक सोडून दिवंक जेजू क्रिस्त संवसारी आयलो आनी पातक्यां भितरलो पयलो पातकी हांवूच. पूण म्हाका काकूट लाबोवंक कारण इतलेंच. जेजू क्रिस्ताक म्हजे थंय आपणाची विशेश सोंसणीकाय दाखोवचो पयलो संदर्भ मेळच्या पासत आनी ताजेर विश्वास दवरून ससनाचें जिवीत जोडतेल्या सर्वांक हांव एक देख जावचें पासत. ससनाच्या रायाक अमर, अदृश्य आनी एकल्याच देवाक जावं मान आनी महिमा सदां सर्वता. आमेन. देवाचे उतार हें. देवाचे उपकार. जय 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 धन्य देवा. जय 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 क्रिस्ता राया. जय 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 पवित्र ज्ञान. सोम्या तुझा सर्गी बापासो
जय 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 बन्या देवा जय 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 क्रिस्ता राया जय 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 पवित्र सर्वे स्पोर तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो सालुखा प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता महिमा तुका सौम्या लुकासो शुभवर्तमान अवस्वर 15 ओळी 1 तावन 32 पर्यंत. लुक्स गॉस्पल चॅप्टर 15 वर्सेस 1 to 32. पहिले सुकोन गेल्ल्या बोकऱ्याची वपार. आता साबार सुंखागार आणि पातकी जेजूची शिकवण आयकूंक ताचे सशी वेतले. हे पळोवन परिजेव आनी शास्त्री आपणा इतल्याक अशें पुरपुरोंक लागले. हो मनीस पातक्यांक घेता आनी तांच्या सांगता जेवकी जेवता. ह्या संदर्भात जेजून तांकां ही वपार सांगली. तुमचे मदें कोण तो आपणाक असलेल्या 100 बोकऱ्यांतलो एक सुकोन वसात जाल्यार बाकीचे 99 अरण्यांत सोडून सुकोन गेल्ल्या बोकऱ्याक तो मेळासर सोदून वसासो ना. तो मेळता संतोषान ताका आपल्या खांद्यार घालून तो घरा हाडटा. आपल्या इश्टांक आनी शेजाऱ्यांक आपोवन तो म्हणटा म्हजे सांगता संतोष पावा कित्याक म्हजो सुकोन गेल्लो बोकरो म्हाका मेळ्ळो. हांव तुमकां सांगता पश्चातापाची गरज नातल्या 99 नितिवंतां प्रास पश्चाताप बघून जिनी बदलतल्या एक पातक्याचेर सर्गी चड संतोष जातलो. दुसरी वपार भायर पडुल्ले नाणे. तशेंच कोण ती स्त्री आपणा लागीं आसलेल्या 10 नाण्यांतले एक भायर पडत जाल्यार दिवो पेटोवन घराक सारोन मारन ते मेळासर 17 सोदिना जायत. ते मेळतास आपल्या इश्टिण्यांक आनी शेजारणींक आपोवन ती म्हणटा म्हजे सांगता संतोष पावा कित्याक भायर पडिल्ले नाणें म्हाका मेळ्ळां. तशेंच हांव तुमकां सांगता पाताक रडोवन जिनी बदलतल्या एका पातक्या विशयांत सर्गी देवाचे दूत संतोष पावतले. तिसरी ओपार वेचीक पुताची. उपरांत तो सांगी लागलो एकल्या मनशाक 2 पूत आसले. तांचे मदले धाकट्यान आपल्या बापाय लागीं अशें म्हळें बाबा म्हज्या वांट्याक येवसो आस्तीचो हिस्सो म्हाका दी. आनी बापायन तांकां आस्त वांटून दिली. 6 दीस गेल्या नंतर धाकट्या पुतान आपलें आस्त बदीक पुरा विकलें आनी मेळ्ळलो धुडू घेवन तो पयशिल्ल्या गांवाक भायसन गेलो. उपरांत थंय मस्तेन जेवन ताणें दुडू पुरा विबाड केलो. ताचे लागीं आसलें सगळें होगडावन काबार जातास त्या गांवांत एक कठीण दुखळ पडलो. तो आपल्या हातांत कांयच नासतना तो व्हड अडचणेन सांपडलो. देखून वचून त्या गांवच्या एकल्या भाटकारागेर तो कामाक रावलो. ताणें ताका आपल्या शेताभाटांत दुकरांक सरोंक धाडलो. दुकरांनी कांवच्यो सांगोपणी खावन आपलें पोट भरता म्हणून ताणें चिंतलें. तरी पूण कोणेय ताका खाय दिलें ना. शेखी ताका भूद आयली. शेखी ताका भूद आयली आनी आपणा इतल्याक तो म्हणालो म्हज्या बापायच्या घरांत कितलेशे सांबाळाचे मनीस दादोशी खावन जेवण आसात आनी हांव हांगा भुकेन मरता. हांव आतांच उठोन म्हज्या बापाय सशी येता आनी म्हणटा बाबा देवाचे आनी तुजे विरोध हांवें पाप आदारलें. तुवें म्हाका तुजो पूत म्हणून आपोवंक हांव योग्य न्हय. म्हाका तुज्या सांबाळाच्या मनशा मदलो एकलो म्हणून लेख. अशें तो उठलो आनी आपल्या बापाय सशी फाटीं भायर सरलो. पूत घरांत पयस आसतनाच बापायन ताका देखलो. ताचें काळी सुरसुरलें. धांवून वचून पुताक ताणें वेंग मारली आनी ताचो उमो घेतलो. तो वळ पुतान म्हळें बाबा हांवें देवाचे आनी तुजे विरोध पाप आदारलें. तुवें म्हाका तुजो पूत म्हणूंक हांव योग्य न्हय. पूण बापाय आपल्या साकरांक आपोवन सांगी लागलो वेगी वसा आनी आसलेल्यांतलो उत्तीम दोगलो हाण ताका नेसया. ताच्या बोटाक मुदी आनी पांयांक मोच्छे घाला. सरबेसो एक पाडको हाण मारा
आमी खावन जेवन गम्मत करया. कित्याक हो म्हजो पोतो मरण पावलो तो आतां जिवान जाला, सुकोन गेल्लो तो आतां पाठी मेळ्ळा. अशें पेस्ताचो धाबाजो सुरू जालो. हेणे ताचो व्हडलो पोतो शेतांत आसलो तो पाठी येवन घरा सरशी पावतना नास आनी संगीत ताच्या खानांत पडलें. साकरा मदल्या एकल्याक आपूण कितें गजाल ही म्हणून ताणें विचारलें. साकरान ताका जाप दिली, तुजो भाव आयला. तो शेबित्त पाटी आयिल्ले खातीर तुज्या बापायन एक पुटपुडीत पाटको मारला. हें आयकत आसता तो रागान पेटलो आनी घरा भितर वसना जालो. तवळ ताचो बापूयच भायर येवन ताका बोळावंक लागलो. पूण ताणें आपल्या बापायक जाप दिवन म्हळें, बाबा पळय, इतलीं वर्सां एका गुलामा बरी तुजे खातीर हांव घडलो. एकच एक पावटी तुजें उतार हांवें मोडोवंक ना. तरी म्हज्या इश्टा सांगात गम्मत मारूंक आजून धर म्हणून एक बोकडेचें पील सयत तुवें म्हाका दिल्लें ना. पूण हो तुजो पोत तुजी सगळी आस्त कालवान तांचेर विभाट केल्लो. तो फाटीं आयलो म्हणून तुवें ताचे खातीर पुश्टी फाटखो मारयलाय. पूण ताच्या बापायन ताका सांगलें, पुता तूं सदांच म्हजे सांगता आसाय. पुता तूं सदांच म्हजे सांगता आसाय आनी म्हजें कितें आसा तें सगळें तुजेंच. पूण तुजो भाव मरण पावल्लो तो आतां परत्यान जिवन जाला. पूण तुजो भाव मरण पावल्लो तो आतां परत्यान जिवन जाला. तो सुकोन गेल्लो तो परत्यान मेळ्ळा. देवाचें उतर हे वाखणी तुका क्रिस्ता. जेजू ते म्हज्या मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, 2 दिसां पयलीं एक भयण हांगा केन्नाय सोनवारच्या मागण्या घेवची भयण म्हाका फोन कर म्हणटा. फादर 2 म्हयने जाले गांवाक येवन पाटींग गेल्ल्या घोवान आजून पर्यंत म्हाका फोन केल्लो ना. तो खंय आसा कितें म्हणलें म्हाका कळना. कितें करचें? हांवें सांगलें ह्या सोनवाराच्या रितीरेक तूं ये. ह्या सोनवाराच्या रितीरेक तूं ये. ताजे खातीर हांव आनी तूं आमी सकळ सांगता म्हणून मागया. आनी ह्या सोनवारच्या रितीरे उपरांत हांगा मागण्याक आयल्या उपरांत तो खंडीत जावन तुका फोन करतलो. जेजू ताका तुज्या थंय पाटी हाडटलो म्हणलो भरोसो त्या भयणीक हांवें दिला. प्रेज द लॉर्ड. तूं ताका पाटी हाडटलोय न्ही, हाडटलें न्ही, या हांव ताका पाटी हाडटलो न्ही. तूं आनी हांव हांगा जेजूच्या पांया तळा आयल्यार जेजू ताका पाटी हाडटलो. आनी तो खंय आसा म्हणलें तुका खंडीत कळटलें. तो तुका फोन करून तुजे कडेन उलयतलो म्हणलो भरोसो त्या भयणीक हांवें दिला. सुकोन गेल्ल्यांक पाटी हाडचो एकलोच आसा. फादर जेरीन ताका फोन करिनाकात, तो हाडूंक शकना. तुका या म्हाका या तुमच्या कुटुंबांत कोणी सुकोन गेला, या तुका तुजो घोव सुकोन गेला, या तुका तुजी बायल सुकोन गेल्या, या तुका तुजी भुरगीं सुकोन गेल्यात, हांचे तांचे पांय धरनाकात भावा भयणीनो. तांकां पाटी हाडचो एकलो आसा. पळय हांव ती शेळी तुका सुकोन गेली, तुजे थंय व्हड म्हाका पयसरूंक सोडनात. हाच्या पयलीं हांवें तुमकां एक दाखलो दिल्लो. शुक्राच्या मागण्या वेळार ही भयण मागता, जेजू म्हजीं भुरगीं पयस सरल्यांत, म्हजे तावन न्ही तुजे तावन, तुजे तावन ती पयस सरल्यांत देखून ती म्हजे तावनी पयस सरल्यांत. हांव मागण्या घेवचें तांकां पसंद ना, हांवें रितीरेक वचचें तांकां पसंद ना, हांवें देवाचें उतर धांवक वचून आयकुचें तांकां पसंद ना. ती म्हजे तावनी पयस गेल्यांत, पूण म्हजे वनी सर तुजे तावन ती पयस गेल्यांत जेजू. देखून त्या भयणीन मागलें, जेजू तांकां पयलें तुजे सरची पाटी हाड. ती तुजे सरची पाटी आयल्यार खंडीत हांव तुजे सरशी आसा न्ही, आमी तुज्या पांया तळा सांगाता मेळोंक शकता. ती तुजे सरची पयलें पाटी येवन दित आनी उपरांत ती म्हजे सरशी खंडीत पाटी येतली. कित्याक हांव तुज्या पांया तळा आसतना ती तुज्या पांया तळा आयिल्ल्या वेळार आमी सांगाता मेळता ना. पळया त्या भयणीचें घालतें मागणें.
सबार तेंपा पयलीं हांगासर एक मुंबयतावन भयण आयिल्ली उशा दुधाले म्हणली. बदलापूर तावन ती आयिल्ली. तिची धूव खंय आसा कितें आसा म्हण ती नेना. मात्र तिच्या गोवात हांव तिका तिच्या दुवेक एड्स आयिल्ली. एड्स आयिल्ल्या उपरांत आपल्या कुटुंबा फाटी येवंक ती लज येयली. आपल्या सैरादेरांक मेळून ती लज येयली. देखून खबर नासतना ती गेली घर सोड. खंय आसा म्हणून कोणूच नेना. आनी ही भयण उशा दुदाले आण भावार्थी एक अक्रिस्तांव भयण. तिका कोणें सांगलें तुजीच्या पांया तळा वच आनी माग तुज्या दुवे खातीर. ती गेली ताबोर आश्रमाक. थंय वचून जेजू कडेन इतलें सांगलें, जेजू तूं म्हज्या दुवेक या तुज्या पांया तळा फाटी हाड. जर तर तूं म्हज्या दुवेक तूं फाटी हाडी नाय हांव ह्या संवसारांत रावना उराना. तुम्ही जनानगी मागोवन गेली. दुसऱ्या फावटी परतून येताना जेजूच्या पांया तळा थंयच ताबोर आश्रमांतच तिची धूव आयिल्ली. त्याच जेजूच्या पांया तळा आपल्या दुवेक ती भेटता. सबार तेमतोन सोदलेल्या दुवेक जेजू तिका हाण दिता. प्रेज द लॉर्ड. देखून आमी गायता जेजू बऱ्या गवळ्या जेजू स्वादीक बोळ्या सर्गी ताव तूं देवलोय सोदून. कालच्या दिसा या भावान फ्रांसिसान तो हांगा आसा. देवाक अर्गां दिली. ताज्या पयलीं हांगा ती सोनवाराच्या रित्रेक आयिल्ली. पाटी मेळताना तांच्या पुतांत तुमकां फोन आयलो. त्या पुताचें क्रेडीट कार्ड कोणी हॅक केला म्हणून. आनी हॅक केल्यार त्या क्रेडीट कार्डान कितले पयशे आसात पुरे काडूंक शकतात. देखून या भावान फ्रांसिसान आनी ताच्या पत्नीन मोनिकान कितें केलें, पयलें जाल्यार ती भायर पडिल्लें सोदून हाडटल्या आंतोनीक ती उलो मारती आसली. पूण हांगा येवन ती समजून घेतला तांणी. देखून दोगांयनी त्याच घडये जेजूक उलो मारलो. जेजू ह्याच घडये आमच्या पुताचो तो क्रेडीट कार्ड तुज्या हातांत आमी दवरता. कोणें हॅक केला कितें जालां तें तूं जाणाय. कांयच आमकां वायट जायनाशें तुजो राग म्हणून जेजूक तांणी उलो मारलो. आनी मागोवन जावन राती पुताचें फोन आयलें. तो बँकाक गेल्लो. बँकाच्यान सांगलें खंय तुजें कार्ड हॅक जावना. हॅक जावन एका जावं कोणी पयशे काडल्यार ते आमी भरती करता म्हणून बँकाच्यानी ताका भरवसो दिलो. खंय कोणाक उलो मारलो. भावा भयणीनो आमी गळाय करची न्ही, धांवोन येवंक जाय. देखून महाप्रास गॉड म्हणल्यार त्या सिडीन तुम्ही आयकतात. धांवोन येया तुमी आयकूंक येया तुमी जिवीत दिवचें तें देवाचें उतर. तुम्ही भागी भाव भयणी कित्याक तुम्ही म्हाका हांगा आयकूंक आयल्यात न्ही, ताका आयकूंक आयल्यात. हांवें तुमकां सांगलां हांव आराण्यांतलो ताळो मात्र. या भाऊ ऑस्टीन आराण्यांतलो ताळो मात्र. या भाऊ विक्रम आराण्यांतलो ताळो मात्र. या आमच्या आयडाबायत आराण्यांतलो ताळो मात्र. आमकां आयकूंक येनाकात ताका आयकूंक येया. देखून सोडलो भाऊ ऑस्टिनाची शिकोवन जावच्या पयलीं आमी गायलें आयक तूं बापाक आयक ताच्या पुताक आयका तुमी देवा बापाक सर्गींत हांव तो उलयला. आज आमी बापाक आयकूंक कशी वरीच जाय. आज आमी जेजूक आयकूंक कशी वरीच जाय. ताका आमी आयकत जाल्यार ताच्या पांया तळा धांवून येवय मू. त्या दाळा तुका आनी म्हाका आमकां कळटलें जेजू कितलो बरो, जेजू कितलो मोवाळ, कितलो मायपासी, कितलो खाकुलतीन बरलोलो. देखून आमी गायता न्ही दुलोब जेजू कितलो मोवाळ इश्टाम्स. कितलो मोवाळ जाल्यार कित्याक ताची इश्टाक सोदिनात भाव भयणीन. तो कितलो मोवाळ म्हूण कळयल्या उपरांत ताची इश्टागात कित्याक सोदिनात. कोण मोवाळ न्ही, कोण दायाळ न्ही, तांच्या पांया वचून कित्याक तकली दाडयतात. कित्याक त्या स्वार्थी मोगाक तुमी सोदतात. म्हज्या जिवितांत 33 वर्सां हांवें ती सूख केल्ली. संवसारच्या मोगाक आशेवन स्वार्थी मोगाक सोदून हांवें गेल्लो. संवसारची इश्टागात सोदून गेल्लो. संवसारान नांव जोडून गेल्लो. आज सांग पावलायच्या दुसऱ्या वाचपाक सांगता न्ही त्याच भाशेन म्हजी जिणी जावन आसली. 33 वर्सां 33 years
खऱ्या आनी साद्या म्हाका वळखोंक ना, खाकुलदाराक हांव वळखोंक ना, म्हज्या रचणाराक हांव वळखोंक ना, म्हाका आदार दितेल्याक हांव वळखोंक ना, म्हजी पदकां बक्षितेल्याक हांव वळखोंक ना. हांव चिंतालो संवसारी मनीस चड गरजेचो म्हणून. देखूनच आज तुमकां धैर्यान सांगता, जें कितें सांत पौलान आयच्या दुसऱ्या वाचपान सांगलां तिमोथीक बरोवन अवस्वर 1 आनी वळू 12:17 ऐका. हे काम करूंक म्हाका बळ दिल्ल्या आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताक हांव दिन वाचता. आज हें काम करूंक कोणें म्हाका बळ दिलां? आज ही उर्बा कोणें म्हाका दिल्या? आज इतलें धैर्य कोणें म्हाका दिलां? आज इतली जन्मय कोणें म्हाका दिल्या? थोड्यांक तुमकां आयकतल्यांक वचू अशेंच केदाळे बोमान सांगता गिळीपाटा म्हणून पुरो. हें गिळीपाटा न्ही. कोणी जर तर पवित्र आत्म्याच्या सक्ते विरोध गिळीपाटा म्हणटा जाल्यार हांगा हांवें उलोवचें न्ही. हांगा उलोवचें थाने पाहिजे तुम्ही गिळीपाटा म्हणून. अशें उलयता जाल्यार आनी गिळीपाटा करून येवन हांगासर उलयता म्हणून कोणी म्हणटा जाल्यार तुम्ही पाहिजे. हें धैर्य कोणें दिलां म्हाका? कितें म्हणटा सांग पावलो? हे काम करूंक म्हाका बळ हें दिल्ल्या काम करूंक म्हाका बळ दिलां. आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताक हांव आनी दिन कोणी ताका वाचता. अपमान करीत जाल्यार म्हाका सोसूंक जायना. म्हाका बळ दिल्या जेजू कोणी अपमान केल्यार हांव सोसिना. म्हाका धैर्य दिल्या जेजू कोणी अपमान केल्यार हांव सोसिना. म्हाका कृपा दिल्या जेजू कोणी अपमान केल्यार हांव सोसिना. कित्याक हांव जाणा हें खंयत हांव आयलां. कोण म्हाका दिता? कोण म्हजो आदार? कोण म्हजो सर्वस्व? कोण म्हजें बळ? हाज्या पयलीं हांवें तुका देवाचें उतरकांड सांगलां. किर्तन 40:6 वळी 1. देवूच म्हजो आसरो, देवूच म्हजें भोळ. म्हज्या कश्टा वेळार, म्हज्या आकांता वेळार तोच म्हजो आदार. हें हांव धैर्यान सांगता. आयका. देव आमचो आसरो देव म्हजो आसरो, आनी आमचें बळ. देवूच म्हजें बळ. कश्टां आकांताच्या म्हज्या कश्टा वेळार वेळार, म्हज्या आकांता वेळार आदार दिवंक सदांच आदार तयार. दिवंक तो सदांच तयार. म्हाका तयार. कित्याक हांव मानता, हांव सत मानता खऱ्या आनी जा देवाक. देखून आज ताची काकळूत हांवें जोडल्या, देखून ताचो आदार हांवें जोडला. देखून आज ह्या परी हांव ताका साक्षावन उबो आसा. भाव भयणी, देखून सांग पावला भशेन तो कितें म्हणटा? हे काम करूंक हें काम करूंक म्हाका बळ दिल्ल्या. तुम्ही चिंता हें काम पयशांनी जाता म्हणून घे न्हय. पण आत्ता तुमकां दिता पयशे, आत्ता काण दिता. हांगा पळय हें काम करा. कोणी हांगा तसो चिंता जाल्यार 10,000ची आट्टी तुमच्या हातांत घालता. येवन काम करा पळया. हांगा रावन जेजूक परगट करा पळया. जेजूक अपमान करनाकात. वडोल भावा ऑस्टिनांनी सांगले पवित्र आत्म्याक अपमान करिनाकात. देवाच्या सक्तेक तुम्ही चॅलेंज करिनाकात. कोणी तो जाऊन दी, हांगा खेळाचो व्हडलो शिकलो जाऊन दी, ग्रेस्त जाऊन दी, हुद्देदार जाऊन दी, पदवेदार जाऊन दी, या हंकारी जाऊन दी, गरवी जाऊन दी. कित्याक मुखार ऐका. आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताक हांव दिन वाचता. देखन उतराणी मातनी कितल्या खंतारांनी 19वी मात कवळी न्ही, 20वी कवळी तयार जाल्या, 21वी कवळी जाल्या, आता 22वी कवळी तयार जावन आसा. साबार जाणांक बसयले म्हणटात पयशे खर्ची व्याप्त म्हणून. तुमचे पयशे नाकात म्हाका, पण सोम्याक वडवीक दिवंक जाय म्हाका. आणि कोणी पैसे करतात म्हणटाले हांव 1 लाख काण तुमकां दिता, एक सोम्याच्या नावाक वडवीक काडून तुम्ही तयार करा. आज म्हजें चॅलेंज ह्या रितीन तुमकां. कवळ्यो कर्ण या डिव्हिडिकन विसिडिकन आमी पयशे करता म्हणून कोणी उलयता जाल्यार ती करची सगळी कितें कितले खर्च पडटा हांव दिता, तुम्ही करा एक. ना तर आज तर तुमच्यो जिबो बंद दवरात. कित्याक देवाचे काकळू जोडचे खातीर, म्हजी न्ही.
आणि देवाचे काकडे तुम्ही जोडल्यार म्हजे बरी तर तुम्ही देवा करसूंक शकतात खंडी शकतात कित्याक हांवें जोडल्या काकळत सोम्याची देखून तो त्या काकूळचे आनी एक कंतार हांवें घडलें 2 दिसां पयलें काकूतकर सोम्या काकूतकर क्रिस्ता काकूतकर सोम्या काकूतकर क्रिस्ता काकूतकर बोक्षी म्हाका मुजी उतरां बोक्षी म्हाका मुजी चिंतना बोक्षी म्हाका मुजी पातकां बोगसून नितळकर बोक्षी म्हाका मुजी जिणी बोक्षी म्हाका मुजी काणी बोक्षी म्हाका अंतस्करणी बोगसून पवित्र कर बोक्षी म्हाका मुजो संसार बोक्षी म्हाका मुजो दाळबार बोक्षी म्हाका मुजो हंकार म्हाका नवो कर खाकूतकर सोम्या खाकूतकर क्रिस्ता खाकूतकर कोणाची काकूत हांव मागता पयशे करून एकंदार केला म्हण चिंतात की सांगा सोम्याची खाकलू जोडूंक नाही कोणाकडचे पैसे घेऊक देखून आज या रितीन तुम्ही चिंतून सोम्याचे फाटी येणार जाल्यार आमी बरका जायना भाव भयणी या रितीन सोम्याची खाकलूत आमी नियाळ करून सोम्याचे फाटी येणार जाल्यार आमी जिणी बदली ना जाल्यार आमी मन बदली ना जाल्यार सोम्याक कोण वाखाणतात उडवी काडतात तांचे सांगता आमी मेळना जाल्यार आमी बरका जायना देखूनच तुमकां सेवा करूंक आसा सोम्याच्या माना खातीर करा तुमकां त्याग करूंक आसा जाल्यार सोम्या खातीर करा तुमकां दान करूंक आसा जाल्यार सोम्या खातीर करा म्हणजे खातीर करनाका हांव भीक मागून जाल्यार जेता तितून पर्यंत आज हांव तुमकां सांगता म्हज्या सोम्या खातीर हांवें कितें करीत ताणें म्हज्या खातीर कितें केलां म्हूण कळल्यार मात्र आमी करीत संवसारान भोगसूंक नातली म्हजी पातकां पाप साहेबान भोगसूंक नातली म्हजी पातकां बिस्पांनी भोगसूंक नातली पातकां पाद्री माद्रीनी भोगसूंक नातली म्हजी पातकां लोकांनी भोगसूंक नातली पातकां म्हजी पातकां भोगशिलां कोणें म्हज्या जेजून आनी म्हाका भोगशिल्ल्या जेजूक हांवें कितें करीत देखून सांग करता तुमच्या खातीर न्ही तुम्ही बक्षिला या तुम्ही म्हाका काल पुगारला या तुम्ही काही बरें केलां म्हूण हांव तुमचे खातीर न्ही कित्याक हांव वळखलां म्हजी पातकां ताजे मुखार ताणें स्विकार केला ताणें म्हाका उंच उबारला ताणें म्हाका तेलायला मागला आपयला आनी धाडला ताजो जावन तुमचो जावन न्ही देखून हांवें जायते फावटी सांगलें संवसारांत कोणचोय मनीस कोणी तो जावं दी राजा केंद्रलो जावं दी बिझनेसमॅन जावं दी ग्रेस्तां पैकी ग्रेस्त जावं दी ना वाडदीक तो जावं दी कोणूच म्हाका मोला घेवंक शकचो ना कित्याक व्हरते मोल दिवन ताणें म्हाका विकतें घेतलां कोणें व्हरते मोल दिवन ताणें म्हाका विकतें घेतलां कोरिंथीयांक बरयलें पयलें पत्र 6 आनी 20 1 Corinthians chapter 6 and verse 20 व्हरते मोल दिवन तुमकां विकतें घेतल्यांत हें तुका कळाजी म्हज्या जेजून ताजें रगत व्हरून म्हज्या जेजून कुसार मारून म्हज्या जेजून म्हजी सर पातकां आपणाचेर घेवन म्हाका विकतें घेतलां हें कळल्यार मात्र आमी जेजू खातीर जियेत जेजू खातीर वावर येत जेजूक आमी महिमान दिवेत देखून आज भाव बीन ते नियाळा सा पावल तेंच नियाळटा पातक्या पैकी व्हड पातकी हांव म्हणटा आयका मुखार आयकायच्या दुसऱ्या वचपान ताणें म्हाका विश्वासी म्हूण लेखून ताचो सेवक नेमलेल्याक हांव ताका अर्गां दितां लोकांनी ताका कांटाळलो पण सोम्यान ताका विश्वासी सेवक म्हणून स्विकार केलो म्हाका हे लोकांन समाजान संवसारान कांटाळला डोंट केअर पण हांव विश्वासी म्हणून ताणें म्हाका घट्ट धरला हाच्या पयलीं हांवें तुमकां सांगिल्लें न्ही
आमच्या केंचनगिरीच्या रितीरेक आयिल्लो एकलो भाव तो एअरपोर्टाक याच्या पयलेच हांगा येवन रितीर जावन मागीर एअरपोर्टा वचून फाटीं दुबय गेलो आनी दुबयतान ताणें म्हाका फोन केलो हांगा फाटीं पावल्या उपरांत हांवें सांगलें फादर हांव तुमच्या रितीरेक आयिल्लो कितली बरी जाता कितलें देवाचें उतर आयकून कितलें म्हाका बरें जालें म्हूण सांगतना तो आसा गे आनी की म्हणटात फादर ताका कोणाचो आदार ना न्ही गी म्हणटात फादर ताका सकाळांनी सोडला न्ही गी म्हणटात फादर ताका आतां कोणी लेखी ना म्हणटात फादर तांणी म्हणल्यार हांवें तांकां जाप दिली फादर वय ताका कोणाचो आदार ना पूण देवाचो भरपूर ताका आदार आसा म्हणून हांवें सांगलें फादर म्हणालो ताका लोकांचो आदार ताका संवसाराचो आदार ताका समाजाचो आदार पूण देवाचो आदार खंय जावन येता म्हजो आदार खंय जावन येता म्हजो आदार कित्याक हांव पर्वतांचेर म्हजे दोळे उबारता देवाचेर म्हजे दोळे उबारता म्हज्या सोम्याचेर हांव म्हजी दिश्ट उबारता म्हज्या सोम्याक हांव उलो मारता देखून म्हजो आदार येता ताईन तावन न्ही दुबय तावन तुमचो आदार येवंक पुरो दुबय तावन कुवेट तावन आनी खंय अमेरिका तावन कॅनडा तावन पूण म्हजो आदार येता म्हज्या सोम्या तावन कीर्तन 120 वळी 1 Psalm 121 and verse 1 पर्वतांचेर हांव म्हजे दोळे उबारता उंच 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 पर्वताचेर सिनाय पर्वताचेर सियोन पर्वताचेर हांव म्हजे दोळे उबारता खंय तावन येता म्हजो आदार खंय तावन येता म्हजो आदार सर्वेस्परा तावन येता म्हजो आदार ताणें रचला सर्ग आनी संवसार सर्वेस्परा तावन येता म्हजो आदार आज फाटलीं 23 वर्सां जर तर हांव अशें वावरूंक शकता ह्याच कारणा वरवीं सोम्यान म्हाका वेंगेन घेतला सोम्यान म्हाका पोटलून धरला सोम्यान म्हाका उखोवन धरला सोम्यान म्हाका ताचो करून घेतला देखून हांवें पोरच्या शिकोवण्यान सांगलें हांव तुजो जाला जेजू हांव तुजो जाला जेजू हांव तुजो जाला जेजू म्हज्या काळजांत हांव तुजो जाला जेजू हांव तुजो जाला जेजू हांव तुजो जाला जेजू आमी ताची जाल्यार कोणाकच भिवची गरज ना आतां ही ताची मोरतना ताची मेल्ल्या उपरांत सदां काळ पावलो जालो तासो देखून तो मुखार कितें म्हणटा आदी हांवें ताची निंदा उलोवन वय आदी ताची हांव निंदा उलयल्लो ताचे विरोध हांव जियेल्लो ताचे विरोध हांव झुजल्लो आदी हांव निंदा उलोवन ताका दगदून अपमान केल्लो ताका दगदून हांवें ताचो अपमान केल्लो भावार्थविणे आसून नेणारपणान हांवें तशें केल्लें देखून कित्याक जेजू ते म्हाका भावार्थी नातलो जेजूची म्हाका वळखी नातले नेणारपणान हांवें केल्लें सतन ज्ञान आसतना हांवें केल्लें काळोखांत आसून हांवें केल्लें पातकांत पडोवन बुडोवन हांवें केल्लें देवाची खाकळूत हांवें कितें म्हणून अनुभव करिनासतना हांवें केल्लें सारकें समजून घेया आज ही लोक कित्याक करता देवाची खाकळूत कितें म्हणून ती ज्ञानांत देव कोण म्हणून ती ज्ञानांत जेजून तांचे खातीर कितें केलां म्हणलें तें ज्ञानांत जेजू कितें सगळें साध्य म्हणलें तें ज्ञानांत देखून आजी तशेंच करतात पूण जेजूची वळख जाली तर कशें जेजूचे सेवाक जेजू वाखाणटात नांवारतात प्रकट करतात त्या भाशेन हर एकलो करूंक शकता जर तर जेजूची वळख जाल्यार जेजू कोण म्हणून कळल्यार जेजून तुज्या खातीर कितें केलां म्हणलें समजल्यार देखून म्हाका समजलां म्हज्या जेजून म्हजे खातीर कितें केलां पयलें म्हाका स्विकार केला ताजो म्हणून स्विकार केला बांदप्यांनी निराकरसल्लो पातोर जाला संवसारान नाका म्हणलो पातोर ताणें केला कोणाक नाका म्हणल्यार ताणें जाय म्हळ्यार म्हाका जाय आज तुका तशें बघता जाल्यार तुका जेजूच्या हातांत घाल आनी तो तुका कितें करूंक शकता पळय म्हणजे ज्ञानार्पणान हांवें केल्लें वय तें परत मागीर उडासाक येता गी सा पावलान जें कितें केल्लें हाज्या पयलें तें उडासाक येता गी ताजे उपरांत जेजू खातीर ताणें केल्लें तें उडासाक येता गी ना सांत आगोस्तीन ताच्या ज्ञानार्पणांत ताच्या मनशा सायंबार ताच्या पत्की सायंबार कितें केल्लें तें सगळें ताजे उपरांत जेजू खातीर ताणें कितें केलें तें पळयतना पयलें सो कोण उडास दवरता गी पोरणे कोणी खांगे रावता गी देखून आदल्या हप्त्यान तुमकां सांगलें पोरणे आसा जाल्यार खाण उडया नवें धन घेया म्हणून जेजू घट्ट धरल्यार तूं नवो जेजू थंय तूं आयलाय तर हांव नवो जाला जेजू हांव नवो जाला जेजू हांव नवो जाला जेजू म्हज्या काळजांत
हांव नवो जाला जेजू, हांव नवो जाला जेजू, हांव नवो जाला जेजू. मनशां दाखोवन नवे जायनाकात. मनशांनी पळयजे, मनशांनी शाबासकी दिजे म्हण नवे जायनाकात. तुज्या जेजू खातीर सर्गीच्या राजांत देवदूतांनी संतोष पावच्या खातीर तुझे पाटल्यान सगळें विसरून ताजे लेख विसारी नासतना बापान तुका आरोन पटलून धरचे खातीर आज त्या खातीर तुमकां तुमी जेजूसाची हाडा आनी जेजूच्या हातान घाला. आनी जेजू म्हाका वळखा ज्ञानार्पणान वय, अस्कतकायेन वय, हंकारान गर्वान वय. ते कोण आतां गायलें तें नवें कंतार. बोक्षी म्हाका म्हजो संवसार, बोक्षी म्हाका म्हजो दाळबार, बोक्षी म्हाका म्हजो हंकार, बोगसून नवो कर. कोण करता? आता जेरी करिना. नवो तुका आनी म्हाका आमकां कोण करता? दोन हेमा बरी कोण करता? इजासाच्या बुकांत ताणें तुका आनी म्हाका आमकां उलो दिला वसवारी. एक वळट्रा रक्ता बरी तुजी तांबडी जाल्ली फातकां, ह्या फातरा बरी धारून जाल्लें तुजें खाळीच, हिमा बरी कापसा बरी मोग करता कोण? ऐका. येया उलोवन पळयवया म्हणटा सर्वेस्पर. येया येया उलोवन पळयवया म्हणटा सर्वेस्पर. तुमची पातकां तांबडी आसल्यारी ती हिमा परी धवी जातली. खंयच्या मनशा वरीन तुमकां दूद नितळ करूंक जायना भाव भयणीनो. खंयच्या सांता सांतिने वरवीं तुमकां दूद नितळ करूंक जायना. कितलीय नव्यान धरल्यार तुमी दूद नितळ जायनात. कितल्योय वाती पेटयल्यार तुमी दूद नितळ जायनात. कितले फावटी वचून कुमसार जाल्यार तुमी दूद नितळ जायनात. पण जेन्ना तुमकां तुमी जेजूक समर्पीत करता, जेजू म्हाका धू क्रिस्ताच्या आत्म्या म्हाका बाचाव, क्रिस्ताच्या कुडी म्हाका दादोस, क्रिस्ताच्या रक्ता म्हाका नितळ नानय म्हाका उतरा तुज्या. कितलें बरें करून म्हणटा आमी. तुका नानवचें, तुका धुवन काडचें, तुका नितळ करचें, तुका पवित्र करचें खाली एकल्यानच. कोणी? तुजे खातीर, म्हजे खातीर, आमचे खातीर रगत वरयल्ल्या, खुर्सार मेल्ल्या जेजून. देखून हांवें तें घडलां न्ही कंतार. जेजू क्रिस्तो मी देवाची ती शेळी, संसाराचे पाप काडून आमकां सोडयलेली. जेजू क्रिस्तो मी देवाची ती शेळी, संसाराचे पाप काडून आमकां सोड. भावा भयणीनो, साऊल आसल्याक पाऊल केल्लो कोणें? सिमाव आसल्याक पेद्रू केल्लो कोणें? वेश्येच्या त्या मगदलेनाक सांतीन मगदलेन केल्लें कोणें? मनशावरी करून जाता गी? जाता गी? पळयानी जेजूच्या हातान पडटना कसो साऊल आसलो, पाऊल जालो, पातक्या पैकी वोटलो पातकी म्हणटा तो. मुखार ऐका. जेजू क्रिस्त थंय आसल्या भावार्था आनी मोगा बराबर आमच्या सोमयाची कृपा म्हजे थंय धराळ मापान ओतली. ती कृपा, ताची दया, ताची माया, ताची खाकळूत ताणे म्हजेर ओतली. दुबाव नासता सर्वांनी मानून घेवचें सत हें. पातक्यांक सोडवंक दिवंक जेजू क्रिस्त संवसारी आयलो. सगळ्यांक आज हेंच सत हांव उगडापें करता. सा पावलान तेंच सांगलां. कितें वाचलें तितके पयलें वाच. पातक्यांक सोडवण दिवंक जेजू क्रिस्त संवसारी आयलो. ताचे पयलें सगळ्यांनी दुबाव नासता सर्वांनी मानून घेवचें. दुबाव नासतना सर्वांनी, सगळ्यांनी मानून घेवचें सत हें. कितें तें?
सत हे पातक्यांक सोडवून दिवंक जेजू क्रिस्त संवसारी आयलो. पातक्यांक सोडवून दिवची जेजून मात्र आनी कोणेच नाही, कोणूच दिवंक शकनात. पातक्यांक सोडवून दिवची जेजून एकल्यान मात्र. मनशा कोणाच्या पातकां खातीर खुर्सार मेल्लो, रगत वरयलो एकलोच. देखील हांवें तुमकां परतान परतां सांगलां, पाद्र्या बानी कितली मिसां भेटयल्या तुमची पातकां बॉक्सानांत. एकल्यांनी 100 जाणांनी आसल्या सगळ्यांनी मेळून भेटयल्यार कांय बॉक्साना. हांव सांगना, जेचे उतार सांगता एब्राम बरयल्या पत्रांत आवस्वर्धा आनी वळू 11. एब्राम बरयल्या पत्रांत आवस्वर्धा आनी वळ 11. मनशांनी या पाद्र्यापांनी या कुत्त्या बिस्पांनी या पाप साहेबांनी कितली मिसां भेटयल्या दिसा कांय जायना, कांय जायना. उगडास मात ऐका कित्याक हर एक याजक दिसपडते आपले मणियारपण चलयता आणि परत्यान तिन्स बलिदाना भेटयता. तिन्स मिसाची बलिदाना परत्यान तो भेटयता. तरी ह्या बलिदानांक पाप काडची सकतच ना. खंयच्याच पाद्रीन भेटयल्या मिसाक पाप काडची सकतच ना. म्हजे उतार गी घरा वचून फादर जेनी सांगले म्हणटात की सांगतेल्यांक धिक्कार. कोण सांगता? पत्यानवास एब्राम बरयल्या पत्रां आवस्वर्धा आनी वळ 11. हर एक याजक दिसपडते आपले मणियारपण चलयता आणि परत्यान तिन्स बलिदाना भेटयता. तो भेटयता. तरी ह्या बलिदानांक पाप काडची सकतच ना. मेल्ल्यांचे पाप काडिना, जीव असलेल्यांचे पाप काडिना. मेल्ल्यांक भेटयतात न्ही तुम्ही, मेल्ल्यांचे खंडीत काडिना, जीव असलेल्यांचे पाप काडिना. मुखार ऐका. पूण क्रिस्तान जेजू क्रिस्तान सर्व काळांच्या पत्कां खातीर आनी पत्क्यां खातीर एकच बलिदान भेटयलें. आणि तो आता देवाचे उजवेशी बसला. त्या बलिदाना वरवीं तुजी म्हजी आमची पत्कां बक्षतात. म्हजी पातकां जेजून कुर्सार खिळोवन रगत व्हरून म्हाका धुला, नितळ केला, पवित्र केला, म्हाका नवो केला. हो भावार तूं सारूंक तुवें जाय. देखून आमी म्हणटा जुवांच्या वांजेलांत आवस्व 3 आनी वळ 16. बापान तुजो म्हजो पातक्यांचो इतलो मोग केला. कित्याक केला? ताच्या पुताक धाडन तुजी म्हजी आमची पातकां ताणें धुवन तुका आनी म्हाका आमकां परत ताची भुरगीं जावन स्विकार केला. ऐका. देवान बापान रचणारान तुजो म्हजो संसार असो म्हळ्यार आमचो असोय मोग केलो की ताणे आपल्या एकल्याच पुताक जेजूक ओपून दिलो. आमकां म्हळ्यार संसाराक मनशाक ओपून दिलो. ताका सत मानतेल्या. आतां एका ताणे तुजे खातीर रगत वरयला म्हूण तूं सत मानताय तर ताका सत मानतेल्या कोणाचोच नाश जायना जावच्याक. बगार ताका सासनीक जिवीत मेळच्याक. सतमान तुझे खातीर जेजू रगत वरयला म्हणून. सतमान जेजून तुझ्या पातकां खातीर तो तुजी पातकां कान घेवन कुर्सार मेळला म्हणून सतमान. आमी वाचता रोमाघरां बरयल्ल्या पत्रां आवस्वर्धा आनी वळ 9. सतमानचें म्हळ्यार आनी कोणें तुजे खातीर सांगचें न्ही. तुज्या ओंठांनी तुवें उसारीचें, तुज्या काळजान तुवें पातयेचें, तुज्या जिवितान तुवें स्विकार करीचें. ना जाल्यार जायना. फादर जेरीन तुमच्या खातीर सगळ्यां खातीर स्विकार केला, तुमकां जायना. तुवें तुज्या वंटांनी स्विकार करीचें म्हणटा देवाचें उतर. रोमाघरां बरयल्ल्या पत्रांत आवस्वर्धा आनी वळ 9. जेजूस सोमी म्हळ्यार सोडवंदार म्हळ्यार सोमी मुजो सोडवंदार, सदांच मुजो बुजवंदार, राखता आमकां हर एक दिसा देवन ताजो आधार. सोमीस तुजो मुजो आमचो सोमी सोडवंदार म्हणून तूं स्विकार करताय तर जेजूस सोमी म्हणून तुझ्या वंटांनी तूं परगट उसारशी जाल्यार, तुज्या तोंडान म्हळ्यार तुज्या वंटान तूं उसारशी जाल्यार, आनी देवान ताका मेल्ल्यांतलो उठयलो म्हूण तुझ्या काळजान सतमानशी जाल्यार, मात्र न्ही ताका तो मेला पूण देवान ताका परत जिवंत केला, उठयला म्हूण तूं सतमानशी जाल्यार तुका सोडवण मेळटली. देखून सोडवण जेजू ते मात्र, सुटका जेजू ते मात्र. तुजो म्हजो आमचो सोडवण एकलोच.
तुका आनी म्हाका आमकां सुटका दिवं शकलो कोण? सो मी म्हजो सोडवंदार, सदांच म्हजो बुजवंदार, राखता आमकां हर एक दिसा दिवन ताजो आधार. बेश्टेच हांवें म्हणूं ना, कित्याक म्हाका सोडयलां कोणें. नमस्कार आनी प्रणिपात तुका येसू म्या जेजू क्रिस्ता. कित्याक कित्याक नमस्कार तुका, कित्याक प्रणिपात तुका, कित्याक आराधन तुका, कित्याक होगलेक तुका, कित्याक मान तुका, कित्याक महिमा तुका, कित्याक म्हळ्यार तुज्या भाग्यवंत कुर्सा वरवीं खुरीच तुका सोडयना, ताणें कुर्सार म्हणून ताणें सोडयला. खुरीच खान घेत आसतना तुका सोडवण न्ही, कुर्सार म्हणल्यार जेजूक तूं पात येताना सत मानताना तुका सोडवण. आज आमी जायते जाणां क्रिस्तांव खाली नांवाक मात, आमकां क्रिस्तांव केला म्हणून हांवें जायते कडेन सांगलां, आमी क्रिस्तांव जावंक ना. आमच्या तकलेचे उदा वतून आमकां क्रिस्तांव केलां, नांव दिलां. तुम्ही बालशे आसतना तुमकां हैराणी केला आनी तुमच्या बालशांक तुमी केला. देखून वडोल बाबा ऑस्टिनान सांगलें, मालगडे आनी तुमी आमकां सांगचे, आमी तुमकां सांगचे न्ही. हाजो अर्थ वो, आमकां क्रिस्तांव केल्ली. पण आज देवाचें उतार आयकून सत जाणां जावन आमी क्रिस्तांव जाल्या, म्हळ्यार क्रिस्ताची जाल्या. क्रिस्ताक वळखून आमी क्रिस्ताची जाल्या. सत जाणां जावन आमी क्रिस्ताक वळखून क्रिस्ताची जाल्या, क्रिस्ताच्या एकवटांत आयल्या. देखून सांव पावल ताचें सगळें जिवीत क्रिस्ताक समर्पित. आनी कितें करता मुखार? पातक्यांक सोडवून दिवंक जेजू क्रिस्त संवसारी आयिल्लो आनी पातक्या भितरलो पयलो पातकी हांवूच. पयलें सोडवून ताणें आपणायली. तुकाय बांदला, म्हाकाय बांदला. बांदून आसतना म्हाका तुका सोडय ते सांगा, सांगा. ल्हानशें उदाहरण, ल्हानसो दाखलो. म्हजे हात पाय बांदल्यात, तुजे हात पाय बांदल्यात, आमकां दोगांयक बांदून घाला. कोणे कोणा सोडोवचें सांगा? कोणे कोणा सोडोवचें? कोणे कोणा सोडयत? पण म्हाका जेजू सोडयलें, सुटका दिली, हांव स्वतंत्र जालो. म्हाका जेजू सोडयलें. म्हाका सोडयल्यार हांवें तुका येवन सोडोवंक जाता की ना? जाता की ना? सांग पावलाक तेंच जाता. पातक्यां पैकी व्हड पातकी हांव जावन आसलो, जेजून म्हाका सोडयलें. पातकां तावन सोडका देव संवसाराक आयलो, सर्गीचो तो दारवटो आमकां उक्तो केल्लो. म्हणल्यार स्वार्थ वो. जेजून ताका सोडयलें, देखून तो कोण बांदपासांत आसा तांकां सोडोवंक जेजूचो शिस्त जाता. जेजून म्हाका सोडयलां, देखून ती कोण बांदपासांत तुमी आसा तुमकां सोडोवंक ताणें म्हाका ताजो शिस्त केला. म्हाका मात न्ही, जायत्यांक आनी तुमकांय. पूण तुमकां सोडोवना जाल्यार तुमी हेरांक सोडोवंक जायना. आज हांव क्रिस्तान म्हाका सोडयलां, सुटका दिल्या, देखून आज तुमकां ह्या रितीन धैर्यान जेजूच्या नांवान सांगता, सुटका दितलो आसा, म्हाका सोडयलेलो एकलो आसा, म्हाका स्वतंत्र केल्लो एकलो आसा, म्हाका असो तयार केल्लो एकलो आसा, तो तुका हे करूंक शकता म्हूण तुमकां रुजू करचें. सांग पावलां तेंच केलें. पातक्यां पैकी व्हड पातकी हांव. मुखार? पूण म्हाका काकलूत लाबोंक कारण इतलेंच. कित्याक म्हाका काकलूत लाभली? जेजू क्रिस्ताक म्हजे थंय आपणाची विशेष सोंसणीकाय दाखोवचो पयलो संदर्भ मेळचे पासत. हांवें इतलें क्रिस्तांवांक कश्ट दिल्यारी, क्रिस्ता खातीर हांवें ह्या परी कश्ट दिल्यारी, क्रिस्ताच्या राजा खातीर वावुरतल्यांक हांवें कश्ट दिल्यारी, जेजून म्हजे थंय सोंसणीकाय दाखयली, दीक सोंसणीकाय दाखयली. देखून म्हाका ताजी काकलूत लाभली. वेचीक पुताक मागीर तुमी आयकतल्यात, बापायची दीक सोंसणीकाय. येतलो येतलो एक दीस मार खावन तरी, धनी शेवटून तरी, दुकरां सांगत दुकर जावन तरी ताका बूद येतली, पाटी येतलो म्हणली सोंसणीकाय बापाची. आज तुका म्हाका आमकां कश्ट धाडन पिडा शिडा धाडन आमकां पाटेक न्ही काल म्हळ्यार धरणीक शेवटोन राखोन आसा बाप त्यात सोंसणीकायन, राखोन आसा जेजू त्यात सोंसणीकायन. नाजाल्यार आमी पाटी येना. वेचीक पुताची गत तुका आनी म्हाका आमकां येना जाल्यार आमी पाटी येना. त्या दीर्घ सोंसणीकाय वरवीं सांग पावल म्हणटा ताजी काकलूत म्हाका लाभली
आनी ताचेर विश्वास दवरन सासणाचें जिवीत जोडतल्या सर्वांक हांव एक देख जावचें पसत. ताचेर विश्वास आसन. म्हजो विश्वास कोणाचेर? कित्याक कोणाची काकळूत हांवें जोडल्या? आज कोणे म्हाका आरोन धरला, पटलून धरला, स्विकार केला? आज म्हाका म्हज्या पातकाचेर लेख धरी नासतना म्हाका ताजो कोणे घेतला? तरी आमी विश्वास ताचेर दवरीचे की ह्या संवसारच्या सोरांचेर दवरीचे? म्हाका बक्षिला जेजूचेर विश्वास दवरीचे की म्हाका बक्षिनातल्या सोरांचेर विश्वास दवरीचे? देखून आज म्हजो विश्वास जेजूचेर. विश्वास तुजो दवर सोमियाचेर तुज्या, सोमी तुका राखतलो हे तुझो आत्म्या म्हज्या तूं अधीर जायनाका, कांय भियेनाका. आज म्हजो विश्वास म्हज्या सोम्याचेर. म्हाका दया माया काकलू दाखयल्या म्हज्या जेजूचेर. म्हाका धैर्य दिल्या, बोल दिल्या म्हज्या रसनाराचेर. म्हाका दोन नितळकर आपली काकूळ दाखयल्या, काकूळदारा, भुजोनदारा, सडोनदाराचेर. देखून तो मात्रणी विश्वात एक गडी मात्रणी सांत पाऊल म्हणटा, अमर अदृश्य जाल्ल्या देवाक ससनाच्या ससनाक हांव मान दितलो, महिमा दितलो आनी ताचे खातीर हांव जियेतलो म्हणटा. मुखल्या वळींत ऐका. ससनाच्या रायाक, ससनाच्या रायाक अमर अदृश्य आनी एकल्याच देवाक जावं मान आनी महिमा सदां सर्वदा. राय म्हजो, ससनाचो देव म्हजो. देखून आदल्या सनवार आमी हांगा एक नवें कंतार घडिल्लें. सो तुमचे त्या सवा त्या कंतारा वरवीं आमची एकली बहीण काल येवन साक्ष दिता. तेंचो कंतार परत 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 म्हणटा आनी तिका भलायकी लाभली. खंय दाविदाच्या पुता मुजी बीर मोत पाव, जेजू म्हज्या राया मुजी म्हज्या गरजांत पाव. दाविदाच्या पुता मुजी बीर मोत पाव, जेजू म्हज्या राया म्हज्या गरजांत पाव. पिडा काड म्हजी पिडा काड. तिने दाविदाच्या पुता म्हजी बीर मोत पाय, जेजू म्हज्या राया म्हज्या गरजांत पावून मागताना काल तिनं साक्ष दिली मागण्या वेळार. सांग पावली तेंत म्हणटा कोण ससनाचो राय. देखून हांवें जेजूक ससनाचो राय म्हणून स्विकार केल्या उपरांत संवसारांत कोणी केद ओडलो जावन दी. म्हाका तो कांयच न्ही. तुंडू राय न्ही आनी काले कुटको राय न्ही, सगळो राय न्ही. म्हजो राय कोण? जेजू म्हजो राय, जेजू म्हाका जाय. जेजू म्हजो राय, जेजू म्हाका जाय. सर्गा आनी संवसाराचो एकच म्हजो राय, सर्गा आनी संवसाराचो एकच म्हजो राय. जेजू म्हजो राय, जेजू म्हाका. देखून भाव भयणीनो, हांगा इल्लें थंय इल्लें, हाजे इल्लें ताजे इल्लें जोडूंक पळयनाका. सगळें हाजे तावनूच जोडाने. सगळे काकळू जेजूतान जोडाने, सगळो मोग जेजूतान जोडाने. देखून आमी म्हणटा न्ही काकुताची केदी वर्ती बीर मोतीसो दर्यो तो वेचीक आत्म्याक पोटलून धरता आपल्या रक्तान. आज तुमकां सारकें समजाता, आज बरें समजाता. हाज्या पयलें म्हणटल्यात मात्र आज असले दाखले दितना देवाचे उतार काण दितना बरें समजाता न्ही. देखून म्हज्या ससनाच्या रायाक मात्रणी आनी एक नांव कितें म्हणटा? अमर जावन आसलेल्याक आनी अदृश्य अदृश्य जावन आसलेल्याक आनी एकल्याच देवाक. एकल्याकच, दुसऱ्याक ना. तुमकां दुसरो आसा, तिसरो आसा, चवथो आसा, 2G 3G आनी 4G आशिल्ल्या बरी. तुमकां एकलोच न्ही, एकल्या सांगता दुसरो आसा, तिसरो आसा. सांग पावलाक दुसरो ना, तिसरोय ना, एकलोच. कितें म्हणालो तो? ससनाच्या रायाक, ससनाच्या रायाक अमर अमर जावन आसलेल्याक, अदृश्य अदृश्य जावन आसलेल्याक आनी एकल्याच देवाक जावं. एकल्याच. हें गरजेचें.
33 वर्सां हांवें जायत्यांक म्हजो देव म्हणून मानून घेतले. 33 वर्सां पयलीं 33 वर्सां 33 years 33 वर्षां मस्त जन तेरींक मस्त जाण आसले, मस्त देव आसले म्हणजे. नमस्कार नमस्कार नमस्कार. पण फाटल्या 23 वर्सां जावन एकलोच आसा. एकच वाट तूं सोमिया, एकच वाट तूं दोनिया, एकच वाट तूं सोमिया, एकच वाट तूं दोनिया. म्हज्या जिविताची एकच तूं वाट, म्हज्या जैताची एकच तूं वाट, म्हाका सर्गींची एकच तूं वाट, म्हाका ससनाची एकच तूं वाट. एकच वाट तूं सोमिया, एकच वाट तूं दोनिया, एकच वाट तूं सोमिया, एकच वाट तूं दोनिया. ही पळय सेंटिमेंटां आपशेंत येवनात, काल्पनीक न्ही, म्हज्या अंतस्करणाच्या गुंड्यांतून आयल्यात. कित्याक हांव सत मानता एकलोच एकलोच, ताच्या बागा दुसरो म्हणा नांगे आमी दुलोप जेजू मोगाळ उद्दार इतलो बरो ताचे ताचे बागार कोणाक विसरतात. लज दिसना नांगी अशें म्हणून ते ताका धरून वचनात गे कारकोळाक, अशें म्हणून वचनात गे ती आनी एकल्याक धरून पक्षी गेरेक, अशें सांगून वचनात गे दर्याच्या तडीक ते वेळांगणीक. ताच्या बगर दुसरो ना म्हणटा तर मागीर कित्याक येतात. एकलोच एकलोच. देखून आदल्या सोनं सांगले न्ही की पयलीं हांव न्हय वचून येता, मागीर तूं म्हाका मागनाका फोनवर, म्हळ्यार तुमी बसनातली न्ही. तें आसा एकलोच. देखूनच पयल्या वाचपांत आमकां आयको मेळटा एकल्याक सुदरच्या बदला तांणी न्हय जाल्याक धरलें वासराक. गायबोशा धांवली, गायबोशा पिडच्यो, देखून वासराक धरलें तांणी. म्हजेच्या काळार आयकोणांगी अवस्वर 32 ऐका म्हजे न्ही उतार, देवाचे उतार तुमकां सांगतना हांसूंक येता. तांणी भांगाराचें वासरूंक गेलें म्हणटा देवाचें उतार. ऐका निर्गमनाच्या बुकांत अवस्वर 32 आनी ओळ 7 ते 14. तेन्ना सर्वेस्परान मोइजेक म्हळें, आतांच सकला देव, कित्याक तुवें इजिप्तांतली भायर काडिल्ली परजा, म्हजी परजा, तुवें इजिप्तांतून भायर काडिल्ली परजा, हांवें विसरली परजा, इस्रायल परजा, म्हजी परजा पातकान पडल्या. पातकान पडल्या. कशें जालें पाताक? आनी तिणें म्हजो तिरस्कार केला. तिरस्कार केला. एकल्याच खऱ्या निजा देवाचो तिरस्कार केला. हांवें तांकां दाखयल्ली वाट, हांवें दाखयल्ली वाट ती तांणी तिरस्कार केल्या. तांणी तुर्तान सांडल्या, ती वाटच तांणी सांडल्या. पेटिल्ल्या भांगाराचें वासरू करून. हांवें काय म्हणलें आतां वासरून करून दवरला. गायबोशे मेळोंक ना. आमी आसता आमी पेटोवंक ना पूण आनी दवरला. देव मागीर वासरून पयलें या गाय पयलें. देव मागीर दूध काडचें पयलें. लज दिसना आमकां? ताका आनी हाका कितें फरक आसा? तांणी देवाक सोडून पेटिल्ल्या वस्त्राक धरले, आमी देवाक सोडून जीव आसलेल्या वस्त्राक धरता आनी गायकी धरता. समजना कितले दाखले जाय? घरा पेटो आसा, रेत्री येवंक जायना, पेटा खावंक घालूंक कोणी नात. घरा गाय बांदून दवरल्या, दूध काडूंक कोणी नात. वासराक खावंक सोड एक दीस, ते वासरू बरें जातालें, पुश्टी जातालें, मागीर व्हडल्यान जाताना गाय जाताना बऱ्या वासराक ते जल्म दिताले आनी 2 लिटर दूध चड दितले. समजना हांगातान उलोवची उतरां, जानवाची उतरां.
फुलां आसात एक दीस फुलां सोड फुलांक सोड तो परमळ थंय आसल्या सगळ्यांक मेळोवन दी मूस येवन दीत त्या परमळाक आनी एका फुलांतल्यान बसून आनी एका फुलां वचून दी हप्त्या भितर कितली चड फुलां जातात की नांगी पळया. हांव बेश्टेंच उलयना हांगातावन भावा भयणीनो आनी उलोवचें काले हांवें न्ही ताणें हांगातावन पेटयल्ल्या वास्त्राक तांणी धरलें म्हाका एकल्याच निजा देवाक तांणी सोडलें आनी पेटिल्ल्या भांगाराचें वास्त्र करून तांणी ताची स्तुती केल्या ताची स्तुती केल्या आनी ताका बली भेटयल्या ताका बली भेटयल्या तांणी म्हळां आनी म्हणा हो तुजो देव ये इस्रायेला तुका इजिप्तांतलो भायर काडिल्लो तो. देखून आज भाव ह्या रितीर कित्याक म्हाका देव उलोवंक सांगता तुमी पळयलां तुमच्या दोळ्यांनी पळयलां परच्या परत तुमी वाचलां पेपरांनी खऱ्या निजा देवासाठी आमकां हाडचेत आसलें आमी विसलेले आमी लोकांक आज कसले देख दिता म्हणून पेपरां पळोवना तुमी हातां तरी हांगा फक्त जेरी वडिलांक काल जायना म्हळ्यार हातां तरी जाप मेळोवन दी कोणाक तुवें आनी हांवें आमी काल जायचे म्हळ्यार हातां तरी जाप मेळोवन दी. हांची पळय असलीं आतरवाना पळयतना हांची असलीं पळय कामां पळयतना लोकांक हातां तरी कळोवन दी. देखून साव घट्ट जालां जेरेमिया बरी कांसाची गलीत वणोद घट्ट शहर फातराचो लोंगडाचो खांबो आब्बा देखून देव कितें म्हणटा मैजेक सर्वेस्परान मोयजेक म्हळें सर्वेस्परान मैजेक म्हळें ही पर्जा कितल्या दारूण काळजाची म्हूण हांवें पळयलां. देखून तुजें काळीज इतल्यान दारून जाताना बक्षार ना भाव भयणीनो बक्षूंक देव तयार ना. ही असल्याक दारून काळजाची आमी जाताना देवाक कईंगी एक पोटी कईंगी इल्लो लेप काडला येता कांय बदली नासतना इल्लो पावडर घाल आनी आयल्या दारून काळजाचो जाला आनी म्हाका म्हजे इतल्याक सोड. देखून देव म्हणटा मैजेक मोदें पडा नाका म्हाका म्हजे इतल्याक सोड हांव कितें करूंक येता तें म्हाका करूंक सोड म्हणटा. तितलो राग क्रोध कोणाक देवाक न्हय जाल्ल्या त्या वास्त्राक कांय करूंक शकनातल्या त्या कळलें वास्त्र तें भांगाराचें वास्त्र. आज तुमच्या घरा भांगाराचें वास्त्र ना पण भांगाराचो देव म्हणून तुमी धरून बसल्यात तसल्यांचे भांगार गेल्ला तक्षण देवाकार गांधीची. आजा पहिले तुमकां सांगलां सोरान भांगार सोन मेल्यार हो पद म्हजे भांगार गेले विमारान घाल्ले भांगार गेल्यार उलपोन गेल्यार कोणें पडून वचना जेजू तुवें म्हाका राखलें भांगार गेल्यार वण्णी म्हजी सुटकेस गेल्यार वण्णी हांवें हांगातून येयलें दुकरा मास उलपोन गेल्यार वण्णी म्हाका बाचाव केलोय म्हणटात. कित्याक हो व्यत्यास विमान पडचें आसा उलपण्याचें आसा तुमी भांगार धरूंक येतात की सुटकेस व्हरूंक येतात की या कितें गांवांतून हाडलें तें पुराय पाड जाता म्हणून तें धरूंक येतात की जिवाच्या आकलासाक जीव वाचोवंक येतात सांगा. त्या धाडा देवाक आकलास म्हज्या देवा आज कित्याक असले धाकले तुमकां आयकोंक मेळटात जाणान की भाव भयणीनो हांव न्ही दारून जाल्ल्यांची काळजां आतां तरी अशें म्हणी आयकोन तरी समान जातात की म्हणून तो राखोन आसा. देखून म्हाका म्हजे इतल्याक सोड म्हणालो देव इतलें कर न्हू इतलें दिव न्हू उदारपणी धर्मार्थ म्हजी कांयच तांकां येना अंगी परवा ना अंगी दिसभर उजवाड दिता म्हजी परवा ना खंय राती 1 घंटो घालें ती करंट दिता तांची परवा बरी आसात वेळार बील बांदतात कोणाची मेस्कॉमाची आनी कोणाची सगळो दीस उजवाड दिल्ल्याची परवत्त ना जाय पुरतें उदक दिल्ल्याची परवत्त ना जाय पुरतें पुंक्याक खान दिल्ल्याची परवत्त ना कोणें खालें बाजून हाडिल्लें कोणें खालें करून हाडिल्लें ताका पुरें करून हाडटात. समजना धर्मार्थ दिला उदारपणी दिला कितलें दिला सगळो वर्सभर दिता दिना
खंय आसा आमी ताजो उपकार बावडूंक खंय आसा आमी ताका वाखाणूंक खंय आसा आमी ताणें केल्ले सर उपकार मोतींत आठोवंक खंय आसा आमी देखून ते देव म्हणटा म्हाका म्हज्या इतल्याक सोड कितें करता पळय म्हणटा पळय आयका म्हजो क्रोध तांचेर पेटतलो आनी तांकां ग्राशितलो पूण तुका हांव एक व्हड राष्ट्र करतलो पूण मैजेक म्हाका खाल जाल्यार तुका म्हज्या सेवकाक म्हजे उतार आयकून ते उतार दिल्यार ती आयकना जाल्यार तूं आयकताय न्ही तुका हांव व्हड राष्ट्र करतलो हें घट्ट धरा आसाबारपटी हांव तुमकां सांगचें तुमी घट्ट धरली घट्ट रावा पूत गेलो वळोवन वसो न्ही तो येता ताका धरून गेला तूंय वेताय हांगा कितें जालां पळया मैजे देवातान पयस सरता गी पर्स देवातान पयस सरली वय मू देव तांकां नाच जावंक सोडटा वय मू पूण मैजे देवाक विश्वास रावलो ताका नाच जावंक सोडलें गी कितें बसयलें तुका एक हांव आमकां मस्त जाणां नाकात आमकां 1000 जाणां नाकात देवाक विश्वास रावली थोडी जाल्यार पुरो तुका हांव एक व्हड रास करतलो मोइजेन सर्वेस्परा आपल्या देवा लागीं प्रार्थना म्हळें सर्वेस्परा तुजे व्हड सक्तेन आनी बळवंत हातान तुवें इजिप्तांतली भायर काडिल्ले ते परजेचेर तुजो क्रोध कित्याक पेटासो करताय पूण मैजे कितें करता तुवें तर न्ही तांकां भायर हाडिल्ली ताका हांगा अरण्यान नाच करूंक भायर हाडलें गी पळया न्ही मैजे पळया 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 देवाक कसो मेसवच्या रितीन देवाक कसो देवाचो क्रोध उणो करच्या रितीन लोकांक आनी देवाक मोदें रावन कशें उलयता पळया नेनेवें तें तशेंच जालें वय मू जॉनाक वसोंक नाका आसलें वय मू जाल्यार देवान ताका माशले दर्याक पडसो केलो माशलेन ताका थडीर वोंकासो केलो त्या दाळ देवाची येवजण म्हूण कळ्ळें येता वय मू गेल्ल्या उपरांत देवाचे उतर स्विकार केल्ल्या उपरांत नेनेवे शाराक देव नाश करता गी देखून देव अवकाश दिता बी नाकात विद्रोही म्हळ्यार देवाचेर उपराटलेल्या लोकांक आनी देवाक मोदें कोणी येवन इल्लो टायम घेवन तांकां बदलूंक तांचें दारून जाल्लें काळीज पिगालचे बरी करूंक तांकां परतून तुजें तें परताशें करूंक कोणी वावुरल्यार देव सोंसणिकायेन राखून रावता देखून ही दीर्घ सोंसणिकाय गरजेची देखून हांवें तुमकां सांगलां तांकां जेजूच्या हातांत हाडा जेजूच्या हातांत घाला तुजो गोव तशें जाल्यार तुवें कांय करूंक जायना हांवें कांय करूंक जायना कोण करूंक शकता जेजू गुलो मारा मैजे तेंत करता कितें करता दोंगरा वयर ताचो संहार करचे खातीर आनी तांकां पृथ्वी वयले काडून तांचे निसंतान करचे खातीर ताणें तांकां फसोवन भायर हाडलीं अशें इजिप्तकारांनी सांगूंक अशें दुसऱ्यांनी काल्याक तुजे विरोध तशें कित्याक उलयचे नालिसाय उलयचे तुका वसलो देव म्हणून तुका खांटवलो कित्याक उलयचे इजिप्तकारांनी अरे हांगा तर भायर येले हांगा खावन जेवण बरें पियाव खावन लसूण खावन आनी कालें बरें खावन म्हणी आसते आली न्ही कित्याक म्हणून पळया न्ही मैजे देवाचो क्रोध उणो करच्या खातीर देवाचे खाकळूत इस्रायलान जोडच्या खातीर देवाक आनी मनशाक मोदें एक मध्यस्थ म्हळ्यार मिडिएटर कळ्ळें न्ही ते पयल्या तेस्तामेंतांत पोरण्या तेस्तामेंतांत आतां तुका आनी म्हाका बापा समें राजी करचो कोण सोडोवचो कोण कोण तेंच सांगूंक हांव सोदतां मैजे ना मैजे ना आतां म्हाका आनी तुका आमी वाचता तिमोथीक बरयल्या दुसऱ्या पत्रांत अवश्य 2 आनी 5 2 तिमोथी चॅप्टर 2:5 आतां तुजे मदें आनी देवा मदें मध्यस्थ कोण ऐका तशेंच स्पर्धांत वांटो घेता तो खेळगडी निर्णय केल्ल्या नियम 1 तिमोथी चॅप्टर 2:5 तिमोथीचे पहिलें पत्र अवश्य 2 आनी 5 देव एकलोच देवा आनी मनशा मदलो मध्यस्थी एकलोच देखून आतां भाव भयणीनो फातक्यांक बाचावेची वाट दाखोवंक देव इंस्ता जायत्या सेवकांक देवाचे उतार दिवन तांची दारून जाल्ली काळजां
सरकीन जाऊन देतो देखून हांगा उलयतना हांवें उलोवचें म्हण चिंती नाकात ह्या बाबा ऑस्टिनान आनी कोणी बाबा विक्रमान उलोवचें म्हण चिंती नाकात जायत्यांनी आमची दारून जाल्लीं काळजां पातर जाल्लीं काळजां ती पिगळच्या खातीर ती आनी मोव करच्या खातीर देव उलयता अवकाश दिवन देखून तुमकां कळना जायत्यांक कळना तुमी साक्ष दिल्या साक्ष दिवनूच आसात आयकूनच आसात देखून तशें उलयल्या वेळार मागीर कितें जाता देवाचो क्रोध उणो जाता आनी देव कितें करता ताणें कितें करूंक चिंतिल्लें तें करिनासतना रावता ताच्या मुखल्या वचपान मुखार आयका तुज्या सेवकांचो आब्रामाचो इजाकाचो आनी जाकोबाचो उगडास दवर तुवें तुज्याच नांवान सपूत घेवन तांकां बसयल्लें पळय आनी मय जे उडास काडटा देखून हांवें जायत्यांक तुमकां सांगचें देवाच्या बसावण्याचो उडास करा आनी देवाक उलो मारा हांवें तुमकां एका शिकवण्यान सांगिल्लें न्ही गी ओ भाऊ फ्रांसीस म्हणलो भाऊ येवन म्हाका सवाल करता म्हणून ताणी म्हाका सवाल केला वचून फादर जेरीक विचार कितें म्हणटा पळया म्हणून आयलो फादर ताणी म्हजे कडेन सवाल केला तुमकां विचारून सांगला कितें गी म्हळें हांवें न्ही ताणी म्हाका सांगलां आब्रामाक म्हाताऱ्या प्रायर तांकां चरको जालो भुरगें जालें आतां तांच्या म्हाताऱ्यांक कित्याक भुरगीं जायनात म्हणून विचारलां तुमी आसतात भाव भयणी काणी न्ही ह्या बाबा फ्रांसिसाक केल्लें सवाल थोड्यांनी हांगा मागण्याक येतल्या फ्रांसिसाक केल्लें सवाल बस फादर जेरी सांगता की पळय विचार हांव उलोवन सोमी हें सवाल तुज्या मुखार आसा जाप कितें देवान कशी जाप दिली जाणात की वय आब्रामाक देवान बसयल्लें देवान ताका दिलें आतां तांच्या म्हाताऱ्यांक बसोवंक ना तांकां दिवंक ना दिना आयिल्ली जाप ही संवसारी जाप की देखून आतां ही मोइजे देवाच्या बसवण्याचो उडास करता देवाकच उडास कर दिता अब्रामाक बसोवंक नाय गी इजाकाक बसोवंक नाय गी आनी जाकोबाक बसोवंक नाय गी पुर्वजांक बसोवंक नाय गी तुवें आतां हें बसयल्या उपरांत आतां लोकांक हांगा नाच करून उडयताय तुज्या बसवणेक कितें अर्थ देखून हांगा आसलेल्या तुमकां हांवें सांगचें देवाच्या बसवण्याचो उडास करा त्या बाबाक आनी भयणीक सांगलां तुम्ही कळना संजयच्या पांय तळ्या त्या बसवण्याचो उडास करा तुका आसात म्हळ्यार खंयचें ना म्हळ्यार जेजू देखून आमकां तितलीं वर्सां जालीं आमकां भुरग्यांचे देणे तूं दितालोय तुजी बसवणी आमकां वय उडासा काडटा त्या बसवण्याचेर आमी घट्ट रावता म्हण रावा येवच्या हांवें सांगलां आदल्या सोनवाराय वर्सा भितर तुमी हांगा भुरग्याक आनी येवन साक्ष दितल्यात ताच्या बसवण्याचो फादर जेरीन बसयला म्हणा नाकात ह्या खंयच्या आंतोनीन बसयला आनी कोणें लिगोरीन बसयला लॉरेसान बसयला आनी कोणेन जुजेन बसयला म्हणा नाका तशें उडास काडटना देव कितें जाता बदलता पळया सो द वर्ल्ड देखून सर्वेस्परान आपले मन बदलिले आनी आपल्या लोकांचेर ताणें धाडूंक येवजी हांगा आसलेल्या भावां भयणीनो तुमची पातकां रोडोवन तुमची जिणी बदलोवन देवाच्या बसवण्याचो उडास करा देवाक बसवणी तांणी केल्ली बसवणी ताच्या उगडासा काडा तूं बसयलाय नाही गी सोमिया तू सांगला नाही गी सोमिया तू विश्वासी म्हळ्यार नाही गी सोमिया तू पटकेरो न्ही सोमिया म्हणूंक जायना तुमकां उलोवंक जायना दुसऱ्यांक पटकेरो न्ही तू बरो मनीस म्हूण सांगतात पुकारतात म्हळ्यार इल्लें बरें मेळोवन दी म्हणून पूण जेजू कित्याक सांगनात या देवा कित्याक सांगनात तू पटकेरो न्ही तू बसयल्लो तो विश्वासी न्ही अशें जाताना कितें जाता देवाचें मनूच बदलता म्हणटा देवाचें उतर ऐका देखून सर्वेस्परान आपले मन बदलिले सर्वेस्परान आपलें मन बदलिलें आनी आपल्या लोकांचेर ताणें धाडूंक येवजिल्ली ती ख्यास्त धाडली ना कालच एक बहीण मागतना आनी एका भावा खातीर मागताली आनी ती मागतना हांव चीत दिवन आयकतालो तो भाव म्हणटा खंय आतां म्हाका नाका बदलूंक निमाण्या घडी हांव त्या सोरा बरी म्हजें मन बदलयता आनी सर्गाक येता म्हणटा खंय काल काल आयकल्ली गजाल आतां म्हाका जाय जाल्यार बरी हांव करतां जाय जाल्यार बरी हांव वेतां जाय जाल्यार बरी खाता पियेतां जेवतां जियेतां पूण निमाणे घडये म्हळ्यार त्या कुर्सार कळटना निमाणे घडये त्या स्वरान जेजूक उलो मारलो त्या दाळा हांव निमाणे घडये उलो मारता आनी वयर येता म्हणटा खंय कितें म्हणायचें त्या मनशाक अहंकार न्ही गी तशें तुमी करूं वचनाका ऐन वेळार तो तुका उलो मारतना आयक तुका निमाणे घडी उलो मारची घडी येवची ना येत गी अवकाश येत गी देखून भावा भयणी पाटी घाली नाकात आयच्या वांजेलान तुमी आयकलें लुकास वांजेला वचो 15 आनी 17 दुकरांची परिस्थिती आयिल्ल्या वेळार
दुकरां सांगता दुकरांनी खावच्या वेळार ते कितें म्हणटात सांगोगी आनी काल उस्तेंगी आनी काल मेळ्ळेंगी खाताना देवाची उतार सांगता त्या दाळा ताका बूद आयली म्हणटा आयका शेकी ताका बोध आयली शेकी ताका बूद आयली आणि आपणा इतल्याक तो म्हणालो शेकी ताका बूद आयली म्हणजे शिकोवण आसा DVD रुपार शेकी ताका बूद आयली मात्र न्ही आसता न्हू मिसाच्या बलिदानाचेर दिल्ल्यो वो लांब लांब शिकोवण्यो 5 DVD रेडी जाल्यात जेजू नो ओपादीस बापा पुताचे येणे बापान बसयल्लें देणे जेजून बसयल्लो मजतदार सताक वन पायता जिवीत दिवचे उतार कॉर्पस क्रिस्ती जिविताचो उंडो आनी पवित्र आत्म्याचे येणे त्यो DVD मिसाच्या बलिदाना वेळार दिल्ल्यो गुंडाळ्याच्यो शिकोवण्यो देखून ताचे सांगता तुमी शेकी ताका बूद आयिल्ली म्हणली म्हजी शिकवण आसा आयका कोणाची काळजान धारून जाल्यां जाल्यार तांकां ती आयकोवन दिया पर एका भुरग्याक कॉलेजीन शिकच्या भुरग्याक म्हजे सरशें हाडलें कावन्सिलिंगाक आनी त्या भुरग्यान म्हणटा म्हाका खंडापटे राग येता फादर म्हणून आनी हांव एकदम हट्टी फादर तुकाच कोत्ता तूं हट्टी म्हणून आनी कट्टी म्हणून हय तूं चट्टी न्ही फुटची तूं कट्टी फुटानातली तूं कोत्ता आसा न्ही तुका बरो राग येता म्हणटा न्ही वय मागीर येता पळय मागीर राग आसूं उजो म्हणून व्हरू आनी दिसा 3 पुटी आयक पळय म्हळें व्हरून गेला बोशा राग आल्लो पुराय वाग जावन गेला खंय रानाक आनी मोग जावन हांगा उरला हाज्या काळजांत तुमी आसतात नाजाल्यार बदलना देवाचे उतार भितर गेल्यार मात्र बदलता देखून कितें म्हणटा शेकी ताका बूद आयली आणि आपणा इतल्याक तो म्हणालो म्हज्या बापायच्या घरांत कितलेशे सांबाळाचे मनीस दादोशी खावन जेवन आसात न्ही हांवें वडोवली ताणें आमच्या भावाश्रीना म्हळें काली म्हणटात तात्कालीक क्षणीक संवसारान मेळचे आमचो वो भाव रिच्ची म्हणटा मनुष्यान कोडोवू मने येता नाका देवर कोडोवू कोणे येता नाका म्हणून केदोळ म्हणटालो कळ्ळें तें सारकें म्हणून मानव कोट्टिद्दू मने येता नाका देवर कोट्टदू कोणे येता नाका आतां कळ्ळें न्ही आमी तें माने येता नाका सोदून येता थोड्याक गडयांचे न्ही एक गडी आनी केदां आमचे टेस्ट खंय तोंडांत पेस्ट खंय पोटांत वेस्ट खंय टॉयलेटांत समजता न्ही पूण आमकां कितें सासणीक बाळटा सदां काळ उरता तें नाका आमकां क्षणीक जाय क्षणीक देखून भाव भयणीनो तो क्षणीक इश्टा सांगता भोवूंक गेलो आज कितें इश्टा सांगता टुर्र पुर्र पुर्र करून येतात पोर ती आवय सोलोवन येता हांवें सांगलें तुज्या तुवेक हें सोलोवंक येता न्ही कॅनेटीक वय फादर सोलोवन येता वय ताका सोलोवंक येता ताका लायसन्स मेळोना ते देखून दिसाक 4 फावटी भायर भितर येता पुलिसान धरलें खंय लायसन्स ना हाजे कडेन बरें जालें म्हळें बरें जालें आज तेंय सोलोवन येता आवय सोलोवन येता म्हळ्यार लायसन्स ना कित्याक प्राय जावच्या पयलीं तो या म्हळ्यार चलत गत नाजाल्यार मागीर येतनात लायसन्स मेळच्या पयलीं 18 वर्सां जावच्या पयलीं बायकान गेले एक्सिडेंट जावन पांय मोडले मागीर सगळ्या जिवितांत तुका बायक सोडूंक ना आनी बायकार बसोवंक ना समजत कित्याक म्हळ्यार आमकां बरी गी जायची वेगी खावंक जेवंक वेगी ह्या पुतागे ल्हान धाकट्या पुतागे तेंच जाय आसलें म्हजो वांटो म्हाका दी खाजार जावना बायल नात भुरगीं नात आतां तूं वांटो दी कान येवन गेलो कितें गेलें बरें करून माझा इश्टा सांगायता माझा मारली कालवाता सांगाय माझा मारली पूर आसले काली जालें शनिवार कुली आदित्यवार ज्वाली मग सोमवार वडोल बरें करून सांगलें आमच्या हॉस्टेलान पुरे खाली त्या दाळा ताका हांव सांगताना तुमकां थोडे फावटी वो कितें अशें म्हणटा पडोन दी बाय मडोन दी पूद येता आमच्या आतां सांगा म्हाका आसलें पुरे जोडुलें पियोन गाळी शिरा पेटोवन आसलें पुरे नाच करून उडोवच्या गोप्रास हे दीस पियोन फोडोन पांय मोडोन खाट्यार आसले गोवाची सेवा करची बरी न्ही समजना मागा तशें कित्याक मागनात मागा त्या दाळा बूद येता शेकी ताका बूद आयली म्हळ्यार अर्थ तो
केदाळा बुदायली त्याच्या पहिल्यांची 15व्या वळीन हांव तो गेलो माझा मारली कालवता सांगता जियेलो इश्टा सांगता बरें पियेलो बरें काय नाचलें पुराय खाली जालें बल्सांत आसतना गुले आसतना पुराय इश्ट सांगतात न्ही गुले खाली इश्ट ऐका 15व्या वळीन हांव देखून वसून त्या गांवच्या एकल्या भाटकारागेर तो कामाक सगळे रावलो. खाली जाताना एका भाटकारा घरी तो कामाक लागता ताणे ताका आपल्या शेता भाटांत दुकरांक सोरोंक धाडलो. व्हडल्या ग्रेस्त मनशाचो पूत म्हणून काल ऑफिसान बसयलो गी न्ही हांव जाणा 2001 इसवेंत व्हडलो ताजो बाप व्हडलो बिझनेसमॅन 2 व्हडल्यो कंपन्यात पूत मात जैलांत आसलो पुता मेळोंक म्हाका जैलांत वसाचें पडलें बुद्धुबय जैलांत बापाय कडेन व्हडल्यो 2 कंपन्यात व्हडलो कंपनी कोरोडपा तितो मागीर सरकारा कोरोड दिवनी कांय जावना 25 वर्सां ताका जेल जालें पुताक हांव गेल्ल्या वेळार काल्यान सांगलें तुका हांगा जैलांत काडचो एकलोच आसा तुजो बापय न्ही म्हळें हांवें खाली जेजू ताका किर्तन 23 हांवें झेरॉक्स करून व्हरून दिल्लें हें किर्तन तूं सदां कळनासतना म्हूण कितले बटी जाता तितले बटी म्हणून तूं 25 वर्सांनी तुका 25 वर्सां शिक्षा जाल्या न्ही तूं कितले बेगीन भायर येताय पळय म्हणून 2 वर्सांनी ताका भायर देवान फावो केलें बापाय कडेन कोरोड आसात कांय जायना देखून सगळे खाली जाल्ल्या उपरांत भाटकाराच्या घरा व्हडल्या ग्रेसमुशाचो पूत म्हणून ऑफिसान दवरुनाक खंय धाडटात दुकरांक सोरोंक धाडटात पळय आनी दुकरांनी खावच्यो सांगोपणी खावन आपलें पोट भरता म्हूण ताणें चिंतलें तरी पूण कोणी ताका कांय दिलें ना. कोणी बाप बीन पावान भाव बीन तुमकां पयल्यान सांगता संवसारांत तुजी इश्ट तुज्या सांगता सदां काडना तूं तुजे मेळटा म्हणसर मात्र देखून संवसाराची इश्ट सांगात नाका म्हण कितले वेळ सांगलें नश्टांक पयस दवराम अधर्म्यांक पयस दवराम देवाची उतर सांगता हांव कित्याक हांगा भोब मार सांगता अधर्म्यांक सांगता बसोवन तुवें आज तुवें देवातान जोडिल्लें वगडायलाय नश्टांक सांगता बसून तुवें देवातान जोडिल्लें वगडायलाय धारून काळजाच्या सवय रावन तूं आज जेजूक लागीं सरच्या बदला जेजूच्या हातांत पडच्या बदला आनी कितें धारून जावन संवसाराची इश्टघात करन जी येता ताच्या सांगता बसून तुवें जोडिल्लें वगडायलाय आतां कळना मागीर कळटा कितले जाण आतां रडटात म्हजे कडेन हांवें सांगलें बांयंत पडा वसा आमी बोबमान सांगता कोणाक सत मानूंक नाका म्हजो इश्ट पात येयलो फादर परकलो पा मागीर परच्या शेनवारा येयलो मागीर तें शुक्रारा येयलो म्हाका फोन कर सांगता हांवें बरें काम म्हणून बरो सांबाळ आसा म्हाका सांगलें फादर 2 लाख पयलीं एडवान्स दिले फादर आतां पळयतना बोगस फादर तो अमेरिका कॅनडा खंय ना फादर तो सोर फादर म्हाका कितें सांगताय की म्हळें हांवें म्हाका कितें सांगताय हांगाय आमी बोब मार सांगता तसल्यांच्या हातांत पडा नाकात एजंटाच्या हातांत पडा नाकात आनी असल्या लुटतेल्यांच्या हातांत पडा नाकात म्हणून बोब मार सांगता आतां परत 2 लाख दिले गेले फाटी मेळटात की ना म्हणून ते मेळनात तुमच्या मेळनात सोर तुका फाटयान दिता की तितलो बरो सोर आहा की सोरा संवसारांत सोर न्हू येल्लो पाटी येवन दर आमी सोर उरले पाटीन दिता गे कोणी नात तरी आमकां समजूंक मेळना अशें तूं समजता ताकाय तशें समजालें दुकरां सांगता दुकरांनी खावचें खाताना शेकी ताका भूत आयली आनी म्हणटा म्हज्या बापाच्या घरांत कितलेशे सांबाळाचे मनीस दादोशे खावन जेवन आसात. तांकां उण्यांगी ती उण्यांगी खावतात जेवतात दादोशी 1 दीस मात गी 2 दीस मात गी 1 हप्तो गी देखून जेजू ते आमी दादोशी पाटल्या 23 वर्सां हांव दादोशी संवसारी रितीन न्ही बेनाकात हर एक घडी शांती हर एक घडी समाधान हर एक घडी संतोष हर एक घडी मायपास हर एक घडी दया माय काकळूस हर एक घडी पोर गोंयांत हांव एकली म्हणटा न्ही आतां प्राय जाली न्ही प्राय जाली तुज्या कुडीक तुज्या जिवाक न्ही म्हळें हांवें जिवाक प्राय ना तुजो जीव जिवाक प्राय ना प्राय जाल्यार तुज्या कुडीक तुजो जीव जल्मच्या पयलीं आसलो तोच तूं जल्मांत आसलो तोच तूं तुजे तरणाटपणारी तोच म्हातारपणारी तोच मेल्ल्या उपरांत तुजो जीव तोच म्हातारो जायना म्हातारी जावची तुजी वय न्ही फादर तुमी सांगतात न्ही मागीर म्हाकाच पाटी मारता
वय तुम्ही घेता म्हणटात न्ही कशे आहात फादर काल कसो तसो आज आनी फाल्यां तसो म्हणटात न्ही आतां समजालें फादर वय गा म्हणटाना जेजू सवे काल आज सदां सर्वद आमी काय म्हणे सोमी म्हजो गवळी काल इल्लें उणें जाल्लें आज इल्लें चड जालां बांयत उदाक वय गी सोमी म्हजो गवळी कांयच म्हाका काल उणें ना आज उणें ना फाल्यां उणें जायना तें सांगचें हांव तुमकां थंय एक पोटी इल्लें बरोवंक येतात खाली बोटल्यो काणयो येतात आनी बरतात वती बसाच्या बसा सडटानंतर आसली बरोवली खाली जाता मागीर तें मेळटा तें सोडटें जिबेचें 2 जिबेचें मालुंडू खोबराळें चाडयाळें ते बसार सडटाना खाली हांगा गेटी भायर येतानंतर मेळटात आनी वगडायतात म्हाका सांगूंक लज येना बेयना भिरांत येना कित्याक म्हळ्यार जावचें सांगता हांव तुमकां वगडायलां तुमी हांगा भितर मात कोणाक घट्ट धरला आनी ते भायर येताना कोणाक धरतात तुमच्या मावाक देखूनच आमी वगडायलां भाव भयणी सदां काळ जियोवचें सदां काळ मेळचें सदां काळ बाळचें जिवचें एकवटांत आसून सदां काळ जोडचें आमी वगडायलां कित्याक संवसारच्या इश्टागाती वरवीं वेचीक पुता तेंच जालें पूण एक फावटी फाटीं आयिल्ल्या उपरांत बापाय सो मोग मेळ्ळ्या उपरांत बापायन आपणाक स्विकार केल्ल्या उपरांत बापायन आपूण वगडायल्या रे आनी म्हाका शिक्षा दिवना म्हाका ताची काकलू दाखोवन म्हाका ताजो पूत म्हणून स्विकार केलो म्हणटास ऐका 19वी वळ पयलें ऐका तो बापाय कडेन वचून म्हणटा हांव फावो न्ही तुजो पूत म्हणून की फावो न्ही म्हणटा ऐका तवळ पुतान म्हळें बाबा हांवें देवाचे आनी तुजे विरोध पाप आदारले बापा तुजे विरोध आनी देवा विरोध हांवें पाप आदारले तुवें म्हाका तुजो पूत म्हणूंक हांव योग्य न्ही तुजो पूत म्हणून लेखूंक हांव योग्य न्ही पूण बापय आपल्या साकरांक आपोवन सांगी लागलो वळ्या तितलेंच जाय तूं जें काल म्हणटात जिवीत बदललें देवाक जाय तितलेंच तुज्या पातकाचे लेख तो धरिना आमी खंयचें कितें म्हणटा न्ही तें म्हणटा देवादाया काकुळतीच्या बोगस बापा मोगाच्या बापय म्हणून आडवर नाका भुरग्यांक तुज्या ये जेजू हांव काकळोत मागता दितो लोय म्हूण पात येता सर म्हजें पात कांव कांटाळटा आयच्यान ती बेस्टन्स म्हणचे मात कोणी सांडिनात काकळोत मागता आयच्यान सांडटा म्हणटा बेश्टे गेटी भायर येताना तेंच पूण हांगा वेचीक पता तें जालें गी बाप आयसाची पाटी येताना परतून तो पाटींग गेलो गी फाटल्या जिविताक पातकी जिविताक आपल्या इश्टां सांगता दुकरां सांगता गेलो गी नव्या जिविताक तो बेतर येयलो देखून सो हे पटी जेजू तुवें स्विकार केल्या उपरांत तूं पोरनो न्ही तूं नवो देखून हांवें जायते पटी सांगलां कोरिंथीकारां पयल्या दुसऱ्या पत्रांत 5:5-17 2 Corinthians 5:17 जर तर तूं जेजू तें आसाय तर तूं पोरनो न्ही तूं नवो म्हणटा देवाचें उतर अर्थ वो तशें म्हळ्यार कोण एकलो क्रिस्त थंय जी येता तर कोणी एकलो क्रिस्त थंय जी येता वय तर तो एक नवी रचना पोरणे तें गेलें आनी सगळें नवें जालां वळ्यानेंगी वेचीक पुताचें जिवीतच नवें जालें व्हडलो भाव मोसोर चिंता चिंतू न्ही ताका बापूय म्हणटा बापायन जाप दिली सारकी वय मू धाकट्या पुता विशयान तें संवसारी रितीचें तें पूण सरकार तशें सरकार आसा गी सरकार कितें जाता 5:7 कितें म्हणटा एका पातक्याच्या परतवण्या थंय सरकार ऐका 15 लुकास वंजेल 15:7 हांव तुमकां सांगता पश्चातापाची गरज नातल्या नोवांनोय नितीवंता प्रास पश्चाताप बघून जिणी बदलतेल्या एक पातक्याचेर सर्गी चड संतोष जातलो सरकार मोसोर जायना ह्या संवसारांत मार व्हडल्या भावा मोसोर जालो संवसारांत मात्र मोसोर जेजू तें पाटी आयलो म्हणटाना हेरांक मोसोर जायना जेजू तें आसल्यांक संतोष जाता देखून आमचें काम तें तुमी जेजू तें पाटी आयलो म्हणटाना आमकां संतोष म्हाका मोसोर न्ही म्हाका वर्त संतोष तीस म्हजी दादोसकाय तीस म्हजी तृप्ती तेंच म्हजे मिसांवाची कितें म्हणटात संपूर्ण कायची एक म्हाका कितें म्हणटात उल्हास संतोष
तुम्ही चिंतात दुसऱ्या रितीन आम्ही बक्षो संतोषवो आका सोम्या ते पाटी हाण सोम्याच्या हातान घालो नेंगी ताका सोम्याच्या मोगान दवरलो नेंगी ताका खऱ्या निजा देवाची वळख दिली नेंगी आस्तान सोम्या सजलो नेंगी देखून आम्ही क्रिस्ताचे जाल्यार कोण क्रिस्ताची जावन आसा तांचे सांगता आम्ही सांगता मोसोर पावंक अवकाश आगी राग करूंक अवकाश आगी ओड म्हणूंक अवकाश आगी हांकार दाखोवंक अवकाश आगी ना आमी कितें जाता एक कुटाम जाता कोणाचे कुटाम दैवीक कुटाम कोणाची भुरगीं देवाची भुरगीं आमकां त्या दाळ कोण सोलोवन व्हरता रोमाकारां पयल्या पत्र 8 आणि 14 त्या दाळ तुकाय म्हाकाय आमकाय हर एकल्या कोण सोलोवन व्हरता जांकां देवाचो पवित्र आत्मो सोलोवन व्हरता ती जावन आसा देवाची भुरगीं म्हणटा देवाचें उतर ऐका जांकां देवाचो आत्मो सोलोवन व्हरता जांकां देवाचो आत्मो सोलोवन व्हरता ती देवाची भुरगीं देखून भाव भयणीनो 100 बकऱ्यांपैकी एक खंय गेल्यार चुकोन गेल्यार कसो सोदून हाडल्या वेळार मेळ्ळ्या वेळार संतोष पावतात एक नाणे मेळ्ळ्या वेळार कितलो संतोष पावतात तर एका पातक्याक आपल्या पातकाच्या बॉक्साने जोडून देवा ते परतून परतात आनी कितलो संतोष जाता म्हणलें देवान आमकां दाखोवन दिलो वरतो संतोष खंय सर्गींच्या राजान मात्र न्ही खंय संवसारांत कोण जेजूक वळखल्या तांचे मदें खरो संतोष उब जाता मात्र न्ही तो संतोष आमी जोडिचे देखून एक आत्मो तूं बाचाव करूंक पळय एका पातक्याक तूं जेजूसाचें हाडूंक पळय जेरीसरचें हाडी नाकात हांव तुमकां उक्त्यान सांगता जेरीसरची न्ही एका पातक्याक जेजूची कालच ती आमची माय आमच्या आविलाची आजी मोडली माय ती आज आई लागीं सांगूत ना आविला भशेन म्हणटा आविल दुसऱ्या तरणाट्या भुरग्यांक सांगता खंय एक पुटी येवन पळया एक पुटी 2 पुटी केल्या म्हाका थंय वसान अशें रावूंक जायना म्हणटा की वो भाव आविल तरणाटो भुरगो आज जायत्या तरणाट्या युवा जाणांक तो एक मार्गदर्शक हांवें काल सांगले कितले जण कालच्या मागण्या की जायते जण युवा जण चले आसले चली होनात चल्यांक जेजू मागीर आतां फॅशना पयलें उडोन आनी हांवें सांगल्या प्रमाणे देखून आजकाल हांगा जाल्यार कितले जण तरणाटे भाव आमचे आज ताणेन येतात धांवून येतात आनी भक्तीपणान कालतेपणान ते आसात देखून निजाय की तुमी भागी भाव भयण्यानो तुमकां खंडीत देव आदारी आसतलो आशिर्वाद आसतलो तुमचे सगळे आमी संतोष पावता आमच्या वनी चड सर्गीच्या राजांत देवदूत संतोष पावतात कित्याक आमी कोणाक स्विकार केला जेजूक स्विकार केला देखून जेजूच्या आमी एकवटांत आसूंक आनी रावूंक आनी हेरांक कितें एकवटांत हाडूंक देवाचो आदार आनी आशिर्वाद मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी म्हज्या भावानो आनी भयणीनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान एवढ्या वयना सवें तुमच्या दाना सवें आनी सर तुमच्या गरजां सवें सर पदवेदार देव बाबा मानता तसलें जावं म्हूण तुमी मागात हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मेळमेत आमच्या निकेपत्सबाच्या दावा सर्वेस्पोर मानून घेव खाकुळतीच्या बापा आमची पातक्यांची तूं खाकळूत कर आनी सदांच तुज्या मोगांत एकवटेत जावन जिवंक तूं आमकां शिकय आनी त्या वरवीं ह्या नव्या जिवितांत हेरांनी भागीदार जावंक आमी हेरांत इतीस काकळू दाखोवचें बरें म्हूण तूं आमकां दी हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नांवे सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्पराकय उबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक धीन वासुया वयशे आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदार आनी शासनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व तै जेजू क्रिस्ताच्या मोगाच्या पुता वरवीं आमी तुका देन वासूंक फावो ओ कांय दोनी तेसो आनी आमच्या फायद्यास त्या तुज्या अनंत शब्दा वरवीं तुवें सगळें रचलाय पातकांतले आमकां सोडोवच्या आमचो तारो करून तुवें ताका पटयलोय पवित्र आत्म्यारी आमकां आमच्या उदारण ताणें कूड घेतल्यान तो मनीस जालो आमच्या खातीर कुडसर आपले हात विसरून ताणें कश्ट मरान सोंसलें मोरणाचे जैत व्हरून पुणा जिवंतपण उगडापें केलें अशें ताणें तुजी कुशी पाडली आनी पयत परत तुका जोडून घेतली देखून देवदूतांनी समेज भोगतां सांगाती
तुझे महिमेचे कीर्तन एकाच तळ्यान आमी गायता. दरबाराचो सर्वेस्पर तूं, सर्गांनी संसार भरला तुझ्या वैभवान. सर्गी तुका जय, सर्गी तुका जय, सर्गी तुका जय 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 जय, सर्गी तुका जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय, सर्गी तुका जय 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 जय, सर्गी तुका जय जय. बापा कोरस तुम पवित्र, तू सगळ्या पवित्रपणाची झर तुझ्या पवित्र आत्म्या धाडून इंदेनी पवित्र कर म्हणून आम्ही मागता. जाऊन दी ती आमकां आमच्या समेळान जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपल्या कुशीन कश्ट मरान ससंगच्या आदी ताणें उडो घेतलो, तुका दिवन वचून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पसत ती समर्पणची. तेचपर्यंत जेवण जाता आसतना काळस घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस घेयात आनी आतलें पियेयात, हे म्हज्या रक्ताची कास नव्यान ससणी कराराचें रगत पातकाच्या बक्षाने मेळच्या तुमचे पसत आनी समेस मनशां पसत तें वारवतलें, हें तुमी म्हज्या उडासा करात. भावार्थाचो घट परगटुया. जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला, जेजू नव्यान येतलो. बापाजीच्या मरणासान ताच्या पुनर्जीवन पुनः आमी भक्तीपणी उडास करता. हो जिवीत सोंडो आनी सडवणची कास तुका आमी समर्पिता. तुजे मुखार येवंक, तुजी सेवा करूंक तुवें आमकां फावो केला, देखून आमी तुका दिन वाचता. जेजूची कुडान रगत सेवतला आमी समेस्त तांक पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतान मागता. सरस प्रके तुमी जे विस्तारलेले तुजे पोवी सवेसो म्हणजे देव परत जेसो तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ताचो आमी सोडवंदार वळखून ताणें आमच्या खातीर रगत वरां कुरसार म्हणून आमच्या पत्काच्या मोक्षाने जोड दिला म्हणून जेजूक स्वीकार केल्ल्या सर्वां संगी आमच्या भावार्थान आमकां तीर रावंक, त्या दैवीक मोगांत आमी जियोंक आनी वाडोवंक तूं आमकां फावो कर. तशेंच पुन्हा जीवनपणाचो भरोसो धरून कोण मेल्यान त्या सर आमच्या भाव भयणीची तूं काकलूत कर. तांकां तशें तुजे इश्टगतींत मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परस जळीत मुखामळ पळोवंक तूं फावो कर. आमा समेस्तांची तूं दया कर म्हण आमी मागता. आमकां मेळ्ळे देवाची सांगाती भगवान धर्मदूता सवय सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखान तूं आमकां वांटो दी. तांच्या सांगता तुजी महिमा गावंक तूं आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं, त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगता, त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पद वेधार भापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमच्या सोडून राजेजू क्रिस्ताच्या आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें तें प्रार्थनात आमी धैर्य घेवन म्हणया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुटलेल्या बक्षिता तशेंच तूं आमची पातकां मुगस आनी आमकां तूं ताळ्यान पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतले तूं आमकां निवार. सरस्पळा सर वायटांतले, विघ्नांतले, अनवरांतले, अवघडांतले, सैतांच्या पासांतले, दुस्माजातांतले, नश्ट्यांतले, अधर्म्यांतले मात्र न्ही काळोखांत तावन आमकां संपूर्ण तरान तूं निवार. आनी सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडून जेजू क्रिस्ताची येणे बरोवशान येतलेल्यांक आमकां तुज्या उदार काकून सर पातकांतली तूं सुटय आनी सर आकांतांतले सदांच तूं आमकां वाटाय. समी जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मता म्हळ्यार तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती हांव तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्ही, पूण तुजे पयसाच्या भावार्थाचेर. आनी तशेंच हांगा आसलेल्या आमच्या ह्या भाव भयणीचेर तुजी दिश्ट घाल. तुजे खुशा प्रमाणे तिका आनी आमकां सर्वांक तुजी शांती आनी समाधान दिवन सदांच एक कोटान जिवंक तूं फावो कर. तुजे तेराच वर्सां येताय ससनाच्या ससनाक जिवंत जेजूची शांती समाधान सदांच तुमचे सवय आसूं. तुमचे सवय आसूं. एका मेका शांती दिया. शांती तुमकां.
देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढतले आमची काकलूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढतले आमची काकलूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढतले आमकां शांती दी. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुझी कुडर रगत आम्ही सेवक वता ती आमच्या जट्ट्याने कॅस थाडीन जावं पूण आमच्या कुडीकने आत्म्याक भलाकीन वकात त्यांचा पळ्या जेजू देवाची ती शेळी ताने तुझ्या खातीर म्हज्या खातीर आमच्या खातीर हर एकल्या खातीर रगत वारून कुसार मारून आमकां जण एकल्याक आमच्या बदकाच्या बॉक्साने जोड दिला म्हणून सत मानून तोच एकलोच तुझो सोमी सोडवणदार म्हणून एकलोच करो अमर अदृश्य शाश्वत सदांकाल तुझो म्हजो आमचो एकलोच राय म्हणून आम्ही स्वीकार करून या जेवणात भाग घेता तर खरेंच आम्ही सुभागी. क्रिस्ताची कुड्यान रगत आमकां आमच्या ससण्याच्या जिवितान सांभाळू. आमेन. जेजू तू ये काळजा मोजा घे म्हाका दोगे गोपान तुझ्या राव मुझे खंय राव राया मुझ्या पाव म्हाका तू पाव दये तुझ्या. प्रार्थुया. बो मोगळा बाप्पा कितलो तूं धायाळ तशें आमी तुजीं भुरगीं तुज्या सरक्याचें सुरपाचें दाळ्यान भरून मोवाळ्यान जियोंक आनी कशें तुवें आमकां काकलू दाखयल्या तीच काकलू हेरांक दाखोवंक आनी त्या वरवीं तुजें सशें हेरांक येवची वाट जावंक तूं आमकां तयार कर. हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नांवें. सर्वेस्प तुमचें सव्वें आसूं तुमचे सव्वें आसूं सरपद वेदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा आमचेर सर्वांचेर आमच्या कुटुंबांत असलेल्या हर एकल्याचेर आनी हांगासर कोणाचो उडास काल तुमी मागले तांचेर आपलो आशीर्वाद घालो. वचून यात क्रिस्ताच्या शांती समाधानान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार